मिळतेली शांती वागमनवाल्यार मिळतेली शांती जेजूक वळखल्यार वाढतेली शांती देवाक मानवाल्यार मिळतेली शांती जेजूक वळखल्यार वाढतेली शांती अति महोन्नत असल्या देवाक दिया तुम्ही महिमा भूमी वयर असलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान अति महोन्नत असल्या देवा दिया तुम्ही महिमा भूमी वयर असलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान देवाक मनवाल्यार मिळतेली शांती जेजूक वळखल्यार वाढतेली शांती देवाक मानवाल्यार मिळतेली शांती जेजूक वळखल्यार वाढतेली शांती खऱ्या एकानीचा देवा जाणा जया तुम्ही सदा ताच्या एकानीचा पोता स्वीकार करा सगळ्या अज्ञान खऱ्या एकानीचा देवा जाणा जया तुम्ही सदा ताच्या एकानीचा पोता स्वीकार करा सगळ्या अज्ञान देवाक मनवाल्यार मिळतेली शांती जेजूक वळखल्यार वाढतेली शांती देवाक मानवाल्यार मिळतेली शांती जेजूक वळखल्यार वाढतेली शांती देवाक मानवाल्यार मिळतेली शांती जेजूक वळखल्यार वाढतेली शांती बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सेवो आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणांनो आमी देवाची भुरगीं आमी देवाची भुरगीं निजाय की देवाची भुरगीं म्हळ्यार कोणाक देवाची भुरगीं म्हणटले समाधान हाडटात ती कितली भागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले न्ही समाधान पाड करतल्यांक समाधान हाडटल्यांक देवाची भुरगीं म्हणटले देखून आज आमी समाधान हाडचेच आसलें या समाधान पाड करचेच आसलें आमकां विचारया आमचें तें समाधान आसा जाल्यार हेरांचें समाधान आमी पाड करिना आमचें तें समाधान ना जाल्यार हेरांचें समाधान आमकां पळोवंक जायना देखून आमी तें पाड करता देखून तशें आमी समाधान हेरांचें पाड केलां तर समाधानाच्या देवा लागीं भोगसणे मागया आनी कोणाचें समाधान आमी पाड केलां एकामेका लागीं भोगसणे मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पोतेदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच संपार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना सर पददा देव आमचे काकळूत करून सर आमची फातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो Sumia kakruta Krista kakruta Krista kakruta Sumia
शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासा तुझ्या थोर वैभवापासो आम्ही तुका वाकरता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या यज्ञास पोचता सोम्या देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पाकाय आमची काकृत तो बापाच्या उजव्या कोपसात आमचे मागे भालोके इतक्या पवित्र संगाती देवाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो पवित्र एकलो ईश्वर एकलो परमेश्वर प्रार्थूया सर्गीच्या बोमोगळ बापा तुझ्या पुता मारिफात संवसाराक तुवें शांती हाण दिल्याय आनी तो शांतीचो कुंवर जावन तुवें ताका धाडलें आसता ताणें आमकां बसयल्ली ती शांती आमी जोडचे खातीर संपूर्ण तर मनान काळजान कुणीत आत्म्यांत आमी नितळ निश्कळ निर्मळ निर्दोशी जावन जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हें मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे Isaiah chapter 11 verses 1 to 10. Isaiah अवस्वर 11 ओळ 1 ते 10 पर्यंत. शांती स्वराज्य जेस्सेच्या मुळाक एक कोंबर फुटतले आनी ताच्या पाळांतली एक कोंबरी उपजतली. सरस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो, जाणवयेचो आनी समजणेचो आत्मो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो, सरस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो. सरस्पराची भिरांत ताचे प्रेरण जातले. तो वयल्या वयर पळोवन न्यायनीत करचो ना, लोकांचे आयकोन तो फर्माण मारचो ना. तो प्रामाणीकपणान दुबळ्यांक न्याय करून दितलो, देशाच्या लान्विका खातीर निती निर्णय घेतलो. आपल्या उतराचे बोडयेन देशाक तो मार दितलो आनी आपल्या वंटाच्या श्वासान नश्ट्यांक नाश करतलो. प्रामाणीकपण ताच्या पेंगटाचो पाटो जातलो आनी विश्वासीपण ताचो कामरबांद. सुणे वागोट शेळ्या सांगाता जियेतले आनी बोकडी पील चिट्या वागाचे कुशीक आड पडतले. वासरू आनी शीव सांगाता सरतली आनी एक ल्हान भुरगो तांकां राखतलो. गाय आनी आस्वेल इश्टागतींत आसतली आनी तांची पिलां सांगाता न्हिदतली. शिव बैला भाशेन तणकतलो. दुदाचे बाळशे सर्पाच्या बिळाचेर खेळतले. ल्हान भुरगे आग्याच्या बिळांत हात घालतले. म्हज्या आख्ख्या पवित्र पर्वतार कोणूच वायट करिना, कोणूच देसवाट करिना. कित्याक जशे दर्याक भरती येता तशे पृथ्वी सरस्पराच्या गिन्यानान बरोवन येतले. त्या दिसा जेस्सेचे पाळ सगळ्या राष्ट्रांक एक कुणा कशी उबे रावतले. सगळीं राष्ट्रां ताका सोदून येतली आनी ताचे घर महिमेवन जातले. देवाचे उतार हे देवाचे उडकार Someone took a bus, I
सोबीत पावलांनी संतोष हातल दूताची वर्णून कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची धावून येता सेवको संदेश करता देवाचो सर्वांक देता भरवसो सस्नांच्या जिणेचो धावून येता सेवको संदेश करता देवाचो सर्वांक देता भरवसो सस्नांच्या जिणेचो कितली सोबीत पावलांनी संतोष हातल दूताची वर्णून कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची कितली सोबीत पावलांनी संतोष हातल दूताची वर्णून कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची दैविक मोग दाखयता सर्गीची कृपा लाभयता जेजूचो उस्वास चलयता सर्गीच्या राजाक पावयता दैविक मोग दाखयता सर्गीची कृपा लाभयता जेजूचो उस्वास चलयता सर्गीच्या राजाक पावयता कितली सोबीत पावलांनी संतोष हातल दूताची वर्णून कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची कितली सोबीत पावलांनी संतोष हातल दूताची वर्णून कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. रोमांकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप अध्याय 15 1-13. Romans chapter 15 verse 1-13. आपणाक न्हय बगार हेरांक म्हणटा तशें सला. बावर्तांत बळवंत असलेल्या आमी बावर्तांत अस्कत असलेल्यांचे अवगण सोसून वरी जाय. हे विशांत आमी स्वार्थी जावचे न्हय. हाचे बदलाक हर एकल्यान आपापल्या पेला विशांत चिंतून ताच्या बरेपणा खातीर आनी ताका भावार्थान वागोवचे खातीर वावरूंक उर्बे जाय. कित्याक क्रिस्तांनी आपणाचेंच बरेपण सोदलें ना, बदलाक हेरांनी तुजी केल्ली ती निंदा म्हजे वयर पडली. ही पवित्र पुस्तकाची उतरां ताका लागू जाली. पवित्र पुस्तकांत बरोवन घाल्ल्या संगती आमकां शिकोवन दिवचे खातीर बरोवन घाल्यात. तांणी दिल्ले सोंसणिकाये आनी उत्तेजना वरवीं आमी भरवोसो धरचे खातीर तांतल्यो संगती बरयल्ल्यो. हे सोंसणिकायेचे आनी उत्तेजनाचे मूळ जावन आसलो. देव तुमी जेजू क्रिस्ताचे देखी प्रमाणे जियेशे तुमकां एक मनाची करूं. हाचे वरवीं एकच काळजान आनी एकच ताल्यान आमच्या चुमया जेजू क्रिस्ताच्या बापाक तुमी समेस्त वाकणूक पावतल्यात. तर क्रिस्तान तुमकां देवाचे महिमे खातीर मैपासान लागीं घेतिल्ल्या बरी. तुमी एकामेका थंय मोया मोगान चला. आपूण विश्वासी म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आमच्या पुर्वजांक केल्ल्यो बसवण्यो जारी करून क्रिस्ताक जुदेवाचो सेवक करून नेमियारलो म्हूण हांव धैर्यान सांगतां. हेर जातींचो लोक आपणाक देवान दाखयल्ल्या काकुलती खातीर ताका महिमा दिता. कित्याक पवित्र पुस्तकी अशें म्हळां, ह्या पसत हेर जातीच्या लोकां मदें हांव तुका नावाडटलो आनी ताच्या नांवाची कीर्त गायतलो. हेय बरोवन आसा, हेर जातीच्या परजानो ताचे काळशा परजे बराबर संतोश बरीत जाया. परत्यान पवित्र पुस्तक म्हणटा, सर्व जनांगानो सरस्पराक वाखाणा, सर्व लोकांनो ताका नावाडा. ह्या शिवाय इजाया म्हणटा, एस्सेचे संततीचो एकलो येतलो, जुदेव न्हय आसलेल्यांचेर राज्य चलोवंक तो उबो जातलो आनी ताचेर ते भरवोसो दवरतले. तर देव भरवोसाचे मूळ तुमी ताचेर दवरल्या भावार्था उदेशी तुमकां
पुरत्या संतोषान आनी समाधानान भरूं. अशे पवित्र आत्म्याचे सक्तेन तुमचो भरवसो भरपूर वाडूं. देवाचे उतार हे देवाचे उतार. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utar tuji somya Dewa moja beta Prakasmanku moja Dispatya jivana Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. समातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. मतवसो शुभ वर्तमान अवस्व 3 आणि वळी 1-12 पर्यंत. Matthew's Gospel, chapter 3, verses 1-12. त्या दिसांनी स्नानदाता जुआंव जुदेयाच्या अरण्यांत दिश्टी पडलो आनी अशें प्रसांग करी लागलो. तुमची पातकी जिनी बोदाला कित्याक सर्गीचें राज लागीं पावलां. ताचेच विशांत तें इसाया प्रवाद्यान सांगलें. अरण्यांत एक ताळो बोब मारता. सोम्याक एक वाट तयार करा. ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा. जुआंव कर्या लोमेचें वस्त्र न्हेसतलो आनी ताणें पेंगटाक सामड्याचो पाठो बांदिल्लो. देंपे आनी रान मोव ताचें खाण. तो जेरुसलेम शारांतलो जुदेयाच्या अख्ख्या प्रांतांतलो आनी योर्दान न्हंय बगलेच्या सगळ्या बैलांतलो लोक ताचे सरशीं वेतलो आनी आपलीं फातकां उसारन योर्दान न्हंयत ताच्या हातांतलें स्नान घेतलो. फरिजेवा आनी सादुसेवा मदले सबार जण स्नान घेवंक आपणा सरशीं येतले ते पळोवन जुआंव तांकां म्हळें, हत्त आग्याच्या पिलानो. येवंक आसा त्या क्रोधातावन तुमी सुकोवन घेवयेत म्हूण कोणें तुमकां सत्राय दिली? तर तुमची पातकी जिणी बदल्ल्या म्हूण दाखोवन दितात त्यो खरण्यो आदारा. आमकां अब्राहम आमचो बाप आसा म्हणून तुमचे इतल्याक म्हणूंक धैर्य घेनाकात. हांव तुमकां सांगता, ह्याच पात्रांतावन अब्राहमाक संतत उत्पन्न करची देवाक सामर्थ्य आसा. इतल्या भितर रुखांच्या मुळाक कुराड दवरन जाल्या देखून बरो फळ दिना तो हर एक रूख खातरतले आनी उज्यांत उडयतले. देवा तें तुमच्या सपाटीं परतोवन असो गुर्त म्हणून हांव तुमकां उदकान स्नान दितां. पूण म्हज्या फाटल्यान येता तो म्हजे प्रास बलिश्ट, ताच्या पांयाच्यो व्हानो व्हावूंक सयत हांव योग्य न्हय. तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. आपलें सूप ताणें आतां हातान धरलां आनी आपली धानी तो आसोडून नितळ करतलो. आपलो गोव तो तुप्यांनी भरतलो, पूण पोल केदींस पालवाना तसल्या उज्यांत घालून लासतलो. देवाचें उतर हे वांखणी तुका क्रिस्ता. तुमची पातकी जिणी बदल्ल्या म्हूण दाखोवन दितात त्यो खरण्यो आदारा. जिणी बदलो न्हू देवाचो आदार आशिर्वाद करपा जडूंक जेजू अशें आयिल्ल्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. आमच्या मालगड्यांनी पुर्वजांनी ह्या संवसारांत जीवन आसतना ती कितले शिकल्यांत, कितले शिकल्यांत तुमच्या मालगड्यान तुमी पळयलां. म्हजो आप कितलो शिकला म्हाका खबर ना.
पूण म्हजो बाब 7वी शिकल्लो खंय आनी म्हजी माय कितें 5वी शिकल्ली खंय. तशें आमी 8 जाणां भुरग्यां पैकी मालगोडो बावी आसा आनी मावने आसा मोदल्यो आसा आनी हांगा तुमच्या मुखार आनी क्लास. आमी चड शिकोंक ना. हांव सेमिनारींत आसलो देखून जावं पुरो कॉलेजी जाली, फिलॉसॉफी जाली, थियोलॉजी जाली, मागीर तांणी धाडलें देखून डिप्लोमा जायतीं जाली. पूण हे म्हजे भाव या भयणी चड शिकोंक नात आनी त्या वेळार शिकची गरज पडोंक ना. पूण पयलींचे बरी आतांची तितलें शिकून वगत रावतात गी. तुमच्या भुरग्यांक 5वी जाल्ल्या उपरांत घरारा वयतात गी, 7वी जावन घरारा वयतात गी. त्या दाळच्या काळार मॅट्रीक कितें हॅट्रीक न्ही, मॅट्रीक म्हळ्यार बारी व्हड सनद. मॅट्रीक पास जाल्या म्हळ्यार 10वी जाल्या म्हणटाना आतांच्या काळार PhD केल्ल्या बरी. आनी आतांच्या काळार 10वी जाल्ली, PUC केल्ली या कॉलेज केल्ली, तांणी शिकयलें पावना. आनी कितें शिकोवंक जाय तांकां. कोण MBA, MCA, मागीर कितें MA, MCom आनी मेडिकल लायनीन MBBS, MS, MD, मागीर PhD. कित्याक हाजो अर्थ कितें? हाजो अर्थ कितें? आतां व्हडलीं व्हडलीं बिल्डिंगां बांदल्या जाल्यार 7वी शिकयल्यान बांदल्या ते सांगा. व्हडल्यो व्हडल्यो आस्पत्र्यो बांदल्या जाल्यार खाली 10वी शिकयल्यानी बांदल्या ते. आज तुमची भुरगीं शिकतात, तांकां शिकयतात कोण? तांचे बरीच भुरगीं आसलीं तांकां शिकयतात की शिकल्लीं तांकां शिकयतात. आतां एलिमेंट्रींत शिकोवची कोण? टिचर आनी मास्टर ती कितली शिकल्यात? तांकां हायस्कुलान शिकोवंक जाताय, PUCन शिकोवंक जाताय, कॉलेजीन शिकोवंक जाताय. कित्याक जायना? तांची जाणवाय तितलीच. आतां कॉलेजीन शिकोवचे लेक्चरर आसात, या PhD करच्यांक तांकां गायड करचे प्रोफेसर आसात, या सगळे रिसर्च करचे सायंटिस्ट आसात. वय मू तांची जाणवाय कितली, तांचे शिकप कितले, त्या शिकपा ते कितले तांचो वावर आसा. वय मू तांच्या शिकपा ते कितले, जाणवाय ते कितले तांचो वावर आसा की ना? नाजाल्यार तांचे शिकोवन कितें फायदो? हांव कित्याक तुमकां दाखलो दिता म्हळ्यार त्याच प्रमाणे हांगा तुमी बसून आयकतात आनी जायते जाण भावी तुमकां शिकोवन दितात, आमी शिकोवन दिता. वय मू वय की न्ही? आतां आमकां कळीत नातल्यार तुमकां शिकोवन दिवंक जाताय. सांगा. आनी सुरू भुरग्यांच्या रितीर चलोवन व्हरतना तुमकां शिकयल्या बरें तांकां शिकोवंक जाताय. तांकां शिकयल्यार कळटाय. तांकां कशें शिकयचें? हांव भुरगो जावन शिकयचें की भावांनी भुरगीं जावन शिकयचें की? तांकां समजोवच्या रितीर. वय मू देखून आमची भुरग्यांची रितीर जातना आमचे कितें करताले, एक्शन सॉंग्स चड आसतले, गायना मुखांतर, संगिता मुखांतर, नाटकुळे आसतले, नाटक आसतले, आनी तांकां समजा सारकें आनी तांकां कितें पळय गरज आसा तें मात आमी शिकयतल्या. वय मू आमच्या आत्मीक जिणेंत तितलें शिकल्यार पुरोय, तितलें शिकोवन आमी रावयल्यार पुरोय. उडोली भावान उल्लेख केलो, तो पडटा गेल्लो थंयसर तुमकां पवित्र पुस्तकाची गुंडायन जाणवाय ती मेळना. पूण ह्या जाग्यार तुमकां जायत्यो शिकोवण्यो आयकोन पवित्र पुस्तकाची जायती जाणवाय मेळटा. वय मू ती जाणवाय मेळिल्ल्या उपरांत आमी 10 वर्सां पयलीं आसल्या बरीत आसल्यार अर्थ आसा. कितें जायचें? कुडींत वाटल्यार पुरो गी. हांव इतलो काळ तावन इतलीं वर्सां तावन रितीरेक येता म्हळ्यार पुरो गी. ताजो फळ. वय मू देखून आज आमकां तेंच आयको मेळटालें, जिणी बदल्ल्या म्हणल्याच्यो करण्यो तुमी कर दाखया. आज पयलीं आमी हाच्या शुभ वर्तमानाक या. माते वाचो शुभ वर्तमान वाचो 3 आनी वळी 1 तावन 12 पर्यंत. अरण्यांत आसा, अरण्यांतलो ताळो कोण? जुआं बावतिस्त. जुआंच्या वांजेलांत वचवर 1 वळ 23 कितें म्हणटा?
John chapter 1 verse 23. एकांकवाद Sorry, John chapter 1 verse 23. João Evangelho was equal to this. इसाया प्रवादीच्या उतरांनी जाप João तांकां इसाया प्रवादीच्या उतरानच जाप दिली. सोम्याची वाट नीट करा. सोम्याची वाट नीट करा. अरण्यान बोब मारतेल्या सो ताळो हांव. देखून हांगाय भाव भयणी सारकें आसा, सगळें सारकें आसा, तुमकां हांगा देवाच्या उतराची गरज आसा. सांगा तुझ्या म्हणजे आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आतां वडोल भाव थंय उतार दितना हांव बसून हर एक उतार हांव आयकतालो, चीत दितालो, सगळें सारकें आसलें, हांवें बसची गरज आसा थंय. काल ताजी परीक्षा करूंक बसल्लो गे, तो कशें उलयता, कितें उलयता आयकूंक बसल्लो गे. पयले हांगा बसले आईक भितर आसले आमी हर एकल्यान चिंतीचे. हांगा कितेंय तुका आयकूंक मेळटा जाल्यार बरें आसलें आनी बरें करूंक, कितें वायट आसा जाल्यार तें सांडूंक आनी त्या जाग्यार आनी बरेंपण आदारूंक. अरण्यांत बोब मारता तो. सोम्याची वाट तयार करा म्हणून अरण्यांत बोब मारचो ताळो. तो ताळो कित्या खातीर बोब मारतालो? जुआं बाप्तिस्त अरण्यांत कित्या खातीर बोब मारतालो? ताची वाट तयार करा म्हणून, रायांची वाट तयार करा म्हणून. कोणाची वाट? वाचती वळ. जुआं तांकां इसाया प्रवादीच्या उतरांनी जाप दिली. इसाया प्रवाद्याच्या उतरांनीच जाप दिली. सोम्याची वाट नीट करा म्हूण अरण्यान बोब मारतेल्या सो ताळो हांव. इसायाच्या प्रवादाच्या पुस्तकांत ते बरें लावं 40 वर 4 ऐका. Isaiah chapter 40 verse and 4. Isaiah 40 verse 4. हर एक फालके बरोवन येऊन दी. हर एक पर्वत एक ताळो बोब मारता. अरण्यान सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. इसाया बोब मारतालो भाव भयणीनो. इसाया मारिपा देव बोब मारतालो अरण्यांत न्ही शहरांत बोब मारल्या कोणी आयकना. बरें विंगड जाग्यार लोक येतालो. आतां बरें विंगड जाग्यार येवची गरज कितें पळया. तेच शहरांत आसून जनसंदानी म्हणटा आमी गुंपिनल्ली गोविंद जाल्यार तो ताळो तुका आयकूंक जायना, आयकल्यार तूं कानांत बरी नाही. इसाया बोब मारतालो. कितें म्हणून बोब मारतालो आतां वास? एक ताळो बोब मारता. अरण्यान सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. हांगा कितें बोब मारता जुआं बाप्तिस्त? जुआं तांकां इसाया प्रवादीच्या उतरांनी जाप दिली. सोम्याची वाट नीट हांगा सोम्याची वाट नीट करा. इसाया बोब मारलो आनी म्हणालो सर्वेस्पराची वाट तयार करा. इस्रायल परजेच्या काळार सोमी नातल्लो, सर्वेस्पर आसलो आनी सर्वेस्पर उलयतालो. आमी आयकलां हेब्राय मधल्या पत्रां 1 आनी वळी 1 Hebrews chapter 1 and verse 1. आदी म्हाका परत्यान आनी साबार तरांनी प्रवाद्या मुखान देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. कोण उलयलो? देव उलयल्लो प्रवाद्या मुखान पुर्वजां लागीं. हे पुर्वज कोण? इस्रायल परजा. पण मुखार शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमच्या लागीं उलयला. पुता मारिफात आमच्या लागीं उलयला. पूण जेजू संवसारांत येवच्या पयलें आतां जुआं बाप्तिस्त पळय ह्या लोकांक सांगता न्ही सोम्याची वाट तयार करा. तेन्ना पुता मारिफात उलोवंक ना, जुआं बाप्तिस्ता मारिफात उलयला. कितें उलयला आतां मास? जुआं तांकां इसाया प्रवादीच्या उतरांनी जाप दिली. सोम्याची वाट नीट करा. सोम्याची वाट नीट करा. ह्या जाग्यार तुमकां हर एक शिकोवन आयकोंक मेळटा. आमची वाट दाखोवन न्ही भाव भयणीनो. हांगा कोणी आमच्यो वाटो दाखयता तुमकां दाखयता जाल्यार सांगा तुजी वाटो तुकाच दवर सायबा. कोणाची वाट हांगा उक्ती जाता तुका आनी म्हाका? आमकां सोम्याची वाट तयार करा. सोम्यान तुजे थंय येवंक, तुज्या मनांत येवन पिडार करूं, तुज्या काळजांत येवन पिडार करूं, तुज्या कुडींत येवन पिडार करूं, तुज्या जिणेन तुजो जिणे सांगाती जावन तुका सांगात दिवंक. पयलीं आमी सोम्याक आपणाय जाय. कोणी आसो न्ही ना आसो न्ही, सोमी तुजे सवय ना जाल्यार सांगा. सगळीं आसो न्ही, सोमी तुजे सवय ना तर जिवीत तुजे सवय ना, शांती तुजे सवय ना, समाधान तुजे सवय ना, संतोष तुजे सवय ना, उल्हास तुजे सवय ना. ओडोल हांगासर प्रेज एंड वर्शीप कंडक्ट करतना तुमी भावा रोशना पळयले.
सोम्याक मेलच्या पयलें ताजें नांव रोशन. बेजार करनाका बाबा. पूण सोम्याक मेळ्ळ्या उपरांत तो रोशन. रोशन म्हळ्यार समजता? रोशन, रोशनी, उजवाड. तुम्ही वळखता न्ही. सगळ्या मुखार सांगलें. कितें सांगलें? हांव केन्नाय हॅपी. हांव केन्नाय. कोणें ताका हॅपी केला? तुम्ही जायते जावंक पुरो. पयलें आसलें हॅपी वेन देर वॉज ए कुप्पी. हातांत कुप्पी असल्या मात हॅपी. देखून ताणें सांगलें संवसाराक जावं पुरो वो म्हयनो संतोशाचो म्हयनो. पूण म्हाका सोम्या सवें. देखून आमी म्हणटा सोम्या सवे जियेतेल्या देव देता शांती. सोम्याक नांव वाटतेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची. सोम्या सवे जियेतेल्या देव देता शांती. सोम्याक नांव वाटतेल्यांक मेळटा सदांच करपा. सोम्या सवें जियेताय सदांच शांती. सोम्या सवें आसाय केन्नाय करपा ताची. म्हाका ताजी कृपा केन्नाय उणी जाल्ली म्हणली बगूंक ना. सांगता उक्त्यान 31 वर्सांत हांव न्हू ताजी कृपा उणी जाल्ली, शांती उणी जाल्ली म्हणून म्हाका केन्नाय बगूंकच ना. बगना. कित्याक तो म्हजे सवें आसा, हांव ताजे सवें आसा. केन्नाय बगना आनी मुखारी बगची ना. तुमी आसो दिया, तुमी ना जाल्यार कांय फरक पडना. तुमी आसल्यार म्हाका शांती, तुमी नाटल्यार म्हाका नो शांती म्हणची चिंती नाका. तुमी हांगा आसात कोण आसल्या वरवीं. आतां आमी इतलीं जाणां हांगा आसांक जाल्यार तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय कोण आसल्या वरवीं? सोम्या आसल्या वरवीं. सोम्या आनी हांव एक आमी जाले सर्गींच्या खानांत आमी एकवटल्या. सोम्या आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गींच्या. देखून वडोली भावान सांगलें न्ही कोणाक वत्ताय आनी फोर्स करून आपोवन हाडी नाका. आयल्या ती सोम्याच्या एकवटान ना जाल्यार आमच्या एकवटान ती नांती. येतली बसतली न्हिदतली उठतली आनी वेतली. पूण सोम्याच्या एकवटान तसली हर एकांत चिद्दीवन आयकतात. मात्र थळे पडटना थळे पडटात, उबे रावतना सगळीं उबे रावतात, संतोश पावतना सकट संतोश पावतात. हर एकली एकामेकाक एकवटतात. देखून आज हें गरजेचें. सोमी आमचे थंय येवच्या खातीर जो भाव कितें म्हणटा तुमची पातकी जिणी बदला. ऐका ऐका. सोम्याची वाट तयार करा म्हणून अरण्यांत बोमारचो ताळो हो. धाडलेल्या मध्ये थोडे फरिसेवाच्या पंगडांतले आसले. खंय आसाय तूं? आयच्या शुभ वर्तमानांत. स्नानदत्तार जुवांव. त्या दिसांनी स्नानदत्तार जुवांव सुदेयाच्या अरण्यान दिश्टी पडलो आनी अशे प्रसंग करी लागलो. तुमची पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचे राज्य लागीं पावला. ही पातकी जिणी बदलल्या शिवाय सर्गींचे राज आपणाक खंडीत साथ देना बाबा. दोन्ही सांगता वचना. काळोख आनी उजवाड सांगता येताय. देव आनी देवसा सांगता येताय. सर्गींचे राज आनी संसार सांगता येताय. खंडीत वचना. देखून देवाचे राज म्हळ्यार कितें तुमकां कळटा? देवाचे राज कितें? रोमन्स 14:17 देवाचे राज कितें जावन आसा? एक जागो न्ही, एक देश न्ही, हें खंयचे एक जिल्ले न्ही, राज्य न्ही. देवाचे राज कितें? कित्याक देवाचे राज्य खावच्यात आनी पिवच्यात खावचेंत जेवच्यांत कितें म्हणटात फाट्यो करच्यांत आटापून ना. बगार बगार नीत समाधान आनी नीत पवित्रत्व पालच्यांत दिता. समाधान जोडच्यांत आनी पवित्रत्व दिता तो संतोष भोगच्यान ते आटापून आसा. हें तुका जाय. समाधान तुका जाय, नीत तुका जाय, संतोष तुका जाय. हें केदाळ आसता. तुवें पाताक आदारल्या वेळार हें आसता की तुजें ती खांतय ना तुका. तुवें नीत आदारूंक नाय म्हणून देवा मुखार हांव चुकलां म्हणून खांतय ना. प्रामाणीकपणान जिवंक नितीवंतपणान जिवंक हांव चुकलां म्हणून तुजें पाताकच तुका कांत येता. सर्गींचे राज तुजें थंय ना. कंत बेजाराय ह्या कांतवनी हय मू मात तें समाधान आसाय. आतां कोणाय की तुवें वायट केलां समाधान आसाय. कोणाय की तुवें गाळी हेटलाय तुका समाधान आसाय. आयकल्ल्या की समाधान तुका समाधान वय मू संतोष आसाय. पूण केदाळा शांती, केदाळा नीत, केदाळ संतोष. मन नितळ आसतना काळीज पवित्र जावन आसतना तुज्या जिणे निर्दोशी निश्कळंक जावन जॉबा बरी तूं जिवन आसतना. जॉब कसो आसलो? प्रामाणीक आनी निर्दोश आसलो. देखून देव ताचे सवय आसलो.
देखून सभार नितळ मनाची कितली भागी आयकलां तुमी मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 8 कितें म्हणटा नितळ मनाची कितली भागी कितें म्हणटा नितळ मनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो देव तुजे सण आसा म्हणटा ताजे रास तुजे सण आसा आनी तें केदाळ जाता नितळ मन देखून तूं भुरग्यांक दाखोवन म्हळें भुरग्यां बरी जाल्ल्या खातीर तुमी सर्गीच्या राजान कित्याक भुरग्यांचें मन नितळ तांचें तें आसा तें सर्गीचें राज नितळ मनाची कितली बागी देवाक तें पळयतलें मात्र न्ही देव तांचे देवन पिडार करतना तांकां संतोश देखून तुमी पळयतात भुरगीं तुमी रडल्यार ती उदकान घालून आसतात एकामेका आरोन धरतात पटलून धरतात पळया न्ही देखून आज हें राज हेजें जाल्यार हांगा जुवां बाबतींत पातकी जिणी बोदला आमी पातकी जिणी जिवन आसतना तुमकांच विचारा आसलो गी संतोश आसली गी शांती आसलें गी समाधान हांव न्हीद पाळटां हांव सत विसारतां हांव प्रामाणीकपणान जियेता म्हणल्यार चिंताप आसलें खंडीत ना आतां कितें ल्हान चूक केल्यार कांता येता आतां खंय सरी देवाच्या उतरां विरोध कुशे विरोध योजना विरोध देवाक मनांतली ल्हानशें कितें केल्यार कितें जाता तुका तें कांता येता कांता येयसी तशें पातकी जिणी बोदला म्हळ्यार तितून पर्यंत पयलें आसलें व्हडले भावान सांगलें ताजो परिणाम कितलो म्हणून त्या पातकांत आसतना वायट आदारतना भोगुल्ल्यान तो अनुभव केला देखून तो तुमी अनुभव करचो नाका तशें तुमकां तें कितें म्हणटात ती इराराय कितें म्हणटात तो हें कितें म्हणटात तुमचेर पडलो शिराप ह्या मालदिसांव कितें म्हणटात तें दूख तें रडणें तें कितें म्हणटात बहिश्कार गेल्लें तें तुमी भोगचें नाका म्हूण तुमकां सांगचें तितलेंच जुवांच्या पयल्या पत्रांत हांव 1 आनी वळ 4 कितें सांगता हांगा तुमकां दिवची हर एक शिकोवन जावं दी मांडून हाडले हर एक मागण्याची विधी जावं दी तुमचो संतोष भरपूर जावच्या खातीर आयका तुमचो संतोष भरपूर जावच्याक हें आमी बरयता आज कितले जाणां विनवणीच्या मागण्या कोणाक वत्ता आसा कोणाक वत्ताय ना पूण आयिल्ल्याक येवन 3 वरां मागणे करून गेल्ल्या उपरांत तांकां तांचो संतोष उणो जाला की दट्टो जाला केल्लो त्याग मातनी हेरां खातीर मागून हेरांक मेळिल्लें बरेंपण आयकून देखून एकच उद्देश हांगा वस्ते थोडं म्हजी सुरूची शिकोवन तीच तुमचो संतोष भरपूर जावच्या खातीर देखून तुमकां संतोष जाय तुमकां शांती जाय तुमकां समाधान जाय देवाचे उतार तुमी स्विकार करूंक आसा देखून तूं कोण जुवां बाबतींत तशें सांगता मुखार मुखार आयकूंक मेळटा तुमकां तुमी तुमची धर्ण हालोवंक आसा ताचे विशयान ते इजाया प्रवाद्यान सांगलें इजाया प्रवाद्यांनी तेंच सांगलें कितें तें अरण्यांत एक ताळो बोब मारता सोम्याक एक वाट तयार करा ताच्या पैणाक रस्तो नीट करा हर एकल्या प्रवाद्याक धाडिल्लें ह्या खातीर भाव भयणीनो जुवां बाबतींत विंचून काडिल्लें त्या खातीर जेजू की धाडिल्लें ह्या खातीर लोकांनी तांची पातकी जिणी सांडीचय तांच्यो वाटो सारक्यो करीचय म्हणून तो त्या संवसाराक आयिल्ले न्ही दुसऱ्या खंयच्या कारणा खातीर आतां जाल्यार रिती मागणें कितें जाता शिकोवन त्याच खातीर न्ही दुसऱ्या खातीर आमकां सगळ्यांक वयर दवन आसलें पुराय लिपोवंक धांपूंक न्ही त्या वरी आमकां शांती मेळना आमच्या घरांतले कस्ताळ आमी काडल्या शिवाय घरांत आमकां नितळ आसा म्हणल्यार भोगताय सांगा ना गे तुमकां जाडी ना जाल्यार तुमकां एक समाधान आसा घर दिसाक एक पुटी जाडी ना जाल्यार एक पुटी पुसी ना जाल्यार तुमकां समाधान आसा कितें समाधान ना सगळें मेळ्ळें दिसता आस्त व्यस्त वैगी न्ही त्याच बरें तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेंत देवाचे उतार ह्या खातीर हो ताळो ह्या खातीर अरण्यांत बोब मारतले असो ताळो आनी तो ताळो कितें म्हणटालो अरण्यांत एक ताळो बोब मारता सोम्याक एक वाट तयार करा ते सरस्परा वाट तयार करा हांगा जुवां बाबतींत सोम्याक एक वाट तयार करा ताच्या पैणाक रस्तो नीट करा ताणें तुमचे थंय येवच्या खातीर रस्तो नीट करा आतां ह्या दिसांनी मागीर परतून करेजमाच्या दिसांनी घर बेजमेंत आसात न्ही फादराप घरा येता म्हणटना तुमी ताची वाट तयार करतात 6 जाणां करतात न्ही करनात गे फादराप येता म्हणटना त्या दीस घर नितळी जाता पुसतात धाडटात आनी कितें आसा जाल्यार ती चड्डी उमकाळटा जाल्यार काडटात आनी खंय बनियन उमकाळटा जाल्यार व्हरून खंय कोणशाक लिपयतात करना तें बरें करूंक कळटा तुमकां आज सोम्यान तुमचे थंय येवच्या खातीर कितें अडकळ आसा तांणी येवंक जाकेवाच्या घरा सोम्यान येवंक कितें अडकळ आसली ताजी कितेंच काय अडकळ आसली ताजो अन्य अडकळ आसलो नातलोय
केदाळा जेजू ताच्या घरा गेलो आसतलो अर्दो वांटो हांव दुबळ्यांक वांटता कोणाक हांवें अन्याय केला तर तांकां 4 वांट्यांनी फाटीन दिता म्हणून ताणें जिनी बदलल्या उपरांत जेजू ताच्या घरा गेलो. लेवीच्या घरा केदाळ गेलो. लेवी मातेव पयलें ताका सुंका काट्यार बसलो पळयता हे म्हज्या फाटल्यान म्हणून ताका आपयता जेन्ना तो सुंका काट्यार बसचो सुंक वसूल करचें तो सोडटा आनी जेजू फाटल्यान वेता आनी उपरांत लेवीच्या घरा तो वचून जेवता. तुका म्हाका आमकां समजायचें खाली आपयलें आसतना न्ही ये जेजू म्हजें थंय राव जेजू म्हजें थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू म्हजें थंय राव जेजू म्हजें थंय तूं संगी आसतना कंतार बरें येता आमकां. ताजे उपरांत आत्मा म्हजो जेजू पयस पावलो पातकांत पडून तुका विसान गेल्लो तुजे दये तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो तुजे कुरपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी. देखील आमी सोमिया तावन पयस गेल्ल्या देखून सोमी आमचे तावन पयस वचोंक ना आमी ताजे तावन पयस गेल्ल्या. बापाय वेचीक पोता तावन पयस गेल्लो की वेचीक पोत बापाय तावन पयस गेल्लो. त्याच प्रमाणे आमी सोमिया तावन पयस गेल्या सोमी आमचे तावन पयस वचोंक ना. तो अजुनूय तुका म्हाका आमकां राखोन आसा देखून सोम्यान तुजे सची येवच्या खातीर वाट तयार कर ताजे रस्ते नीट कर. जुआंव कर्यालोवेचे वस्तू न्हेसिल्लो आनी ताणें पेंगटाक सामड्याचो पाटो बांदिल्लो आनी जुआंव विशांत बरें येलां थंय कसली मुस्तायकी ताजी खऱ्या लोवेची म्हळ्यार खरें म्हळ्यार कितें उंट वंटे कॅमेल सामडे तो न्हेसिल्लो आनी ताणें पेंगटाक सामड्याचो पाटो बांदिल्लो. पेंगटाक तसो सामड्याचो पाटो ताणें बांदिल्लो. देंपे आनी रान मोव ताचें रानान तो आसलो. अर्थ कितें पाट कर या संवसाराक पाट कर पयस कर देवसाराक पयस कर लागींसर देवा थंय सर्गींच्या बापा थंय लागींसर देवा थंय सर्गींच्या बापा थंय सासनाच्या जिविताक मुखार सासनाच्या जिविताक. हें गरजेचें भाव भयणीन देखून तो खंय आसलो अरण्यांत आसलो मातणे तो अरण्यांत आसतना ताजें जिवीत कशें आसलें संवसारी जिवीत न्ही आसलें. फरिजेव कशें जियेताले जुदेव कशें जियेताले आनी तो कसो जियेतालो कितें खावन देंपे खावन आनी रान मोव खावन म्हणजे संवसाराचो ताणें त्याग केल्लो. देखून आमकां हांगा वरेविंगड जाग्यार येवंक मेळटा आत्रणी ह्या वरेविंगड जाग्यार येतना जायते कडेन उल्लेख केला. आमी हांगा भितर बसून आसतना सगळो दीस ह्या 2 दीस आतां हप्त्याचे 7 दीस थोडी तुमी 7 दीस येवन आसात तुमकां भोगता घेना संवसारांत तुमी पयस आसात जेवच्या पांयां तळ आसतना तुमकां भोगता घेना तुमी पातकाच्यो वडण्यो आसात गी तुमकां आशा आसात गी तळण्यो आसात गी तेच तुम्ही खंय म्हयन्याक एपुटी हांगा येया हप्त्यांत 7 दीस तुम्ही मार्केटींत भोवा तुम्ही शॉपिंगाक वचा तुम्ही शहराक वचा तुम्ही खंय भायर पार्टेक वचा हांगा म्हयन्यांत 1 दीस आयल्यार कांय फरक पडटा कांयच फरक पडना. देखून हप्त्या एपुटी 1 आवाराच्या मिसाक येतल्यांची गत तीच. नांवां तिकेत मात जिणी बदला ना हांगा ताजीच जिणी बदलल्या जुआंव बाप्तिस्ताची जिणी बदलल्या ताच्या खाणांत ताजी जिणी बदलल्या ताच्या न्हेसनांत ताजी जिणी बदलल्या. आज पयलीं जिणी बदलल्या म्हणल्या आमचे पयलीं आमी दाखोवन दिवचे आमच्या कुडीच्या गरजांनी. आमच्या कुडीच्या गरजांनी पयलीं जिणी बदलल्या म्हण दाखयचे जाल्यार हांगा बरो एक दाखलो आसा जुआंव बाप्तिस्त जेजून न्ही म्हणून कितें खायचें कितें पियेचें कितें न्हेसायचें म्हणल्यार लेखा वर्थ वचको नाका सांगूं ना जेजून
आमकां थोडे फावटी सांगतना दुखता तुमकांय दुखता म्हाकाय दुखता न्ही पयलें ह्या जेजूच्या एकवटान आसच्या पयलें म्हाकाय ती आशा आसली हांव उक्त्यान सांगता म्हाकाय आसली पाट्ट्यो म्हळ्यार हांवें उक्त्यान तुमकां सांगून ना पाट्ट्यो म्हळ्यार कितें पियोवचें म्हळ्यार कशें तांचें सांगता भोंवचें म्हळ्यार कितें पिकनीक म्हळ्यार आमच्या सेवेंत आसलेल्यांक आमी सुरू चिंतलें आमचो सांगात आमचो एकवट गट करच्या खातीर पिकनीक दवरया म्हणून मागीर त्या पिकनिकावर एकवट जोडच्या बदलाक एक एकलो तांच्या कोणशार बसलो देखून ते आमी काडले नाका म्हणून काल हे मात्र दवरले कितें मागणें सांगाता आनी वावर सांगाता जेजून म्हणा जो माथ्याच्या वांजनात वचवर 6 आनी 25 पयली बदलावान जिनी बदलल्या म्हणल्यार सो संकेत तुज्यात खाणांत तुज्या जेवणांत पयले ऐका देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें कितें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें नेसचें पांगरचें म्हणून लेका व्हरतो हुस्को तुमकां नाका खाणाप्रास लेका व्हरतो हुस्को आमच्या पार्टींत लेका व्हरतो हुस्को आमच्या खाणांत लेका व्हरतो हुस्को पहिले पेज आनी चटणी आसल्यार पुरो आसली आतां बिर्याणी आसून बिर्याणी सांगता काबाबी जायचे काबाबा सांगता काल मटणी जायचे मटना सांगता दुकोरी जायचे दुकरा सांगता कुंकाडी जायचे तुमी तुमच्या मेनू पळयना ते तुमी रोसाचो मेनू काजाराचो मेनू वेज सेपरेट नॉन वेज सेपरेट पोर आमी उलोवन आसतना पयलें मांड आसतली मांड गुत्ताय तुमकां माड न्ही मांड कुरपोन मांड म्हणलें इल्लो मोदें इल्लोसो हें आसतलो काय म्हणटात गुंड आसतलें तातूंत इल्लें कड्या मीठ घालें इल्ली आमसाण घाली इल्ली जिरगी मिरसांग घाली आनी बरें करून पात्रान बरें करून मातशें करून बरें करून खालें म्हणजे ताका मीठ मिरसांग झरोवची पात्रान झरोवची आनी ती मीठ मिरसांग बरी झरयल्या उपरांत तुमच्या तोंडांत उदक कशें आयलें पळय मटण खातना उदक येता तोंडांत कित्याक आयलें तुमकां आमी सबारपटी भाव भयणी न्हू आतांच्या भुरग्यांक पळया कित्याक ती कितें जाल्यात ब्रॉयलर जाल्यात ब्रॉयलर कुंगडां आतांची भुरगीं कित्याक ब्रॉयलर कुंगडां जाल्यात आनी पयलेंचे म्हातारे जाल्यार कशे गांवच्या कोंब्या बरी आसले गांवच्या कोंब्यो बरी आसल्यो आमच्यो म्हाताऱ्यो हांव खाली दाखलो तुमचो तुमी चिंतीचे म्हणून देखून हांगा तुज्या आनी म्हज्या आमच्या गमनाक येता तो कितें खातालो देंपे खातालो आनी रानमो खातालो तवळ जेरुसलेम शहरांतलो सुदेयाच्या आख्या प्रांतांतलो आनी योर्दानय बगलेच्या सगळ्या बैलांतलो लोक ताचे सरशी येतलो शहरांतलो लोक ताचे सरशी येतलो अरण्याक येतलो कित्याक शहरांत ना शांती आतां रेतीर मंदिरांत शहरांत चड आसनात रेतीर मंदिरांत खंय वरविंगड जाग्यार आसतात ह्या खंयचे मागण्याचे जागे जिसली मागण्या वताना शहराक वतालो की खंय वतालो वरविंगड खंय वतालो दोंगराक वतालो मागीर गेसेमनी ताका धर्न वचच्या पयलें गेसेमनी मोळ्याक गेलो नाजाल्यार गलिलियेच्या ती सरोवराच्या तडीर येतालो वरविंगड जाग्यार हें गरजेचें भाव म्हण आज पळय न्ही हर एका दिसा म्हणल्यार एकलो ना एकलो हांगा अर्गां दिता म्हणटा शांत वातावरण बऱ्या परिसरांत आमकां हांगासर सांगाता मेळोंक सांगाता मागोवंक असलो जागो विंगड जागो दिल्ल्या खातीर हर एका दिसा एक ना एकलो हांगा देवाक अर्गां दिवनूच आसा वय की न्ही बरें विंगड जागो वय की न्ही आमकां संवसारी रेटावळी आसात गे हांगा देखून आमकां सकाळी तो सांज पर्यंत हांगा बसया आयकया ना भायलो आवाज मात्र हांगा भितरली शिस्त ना कदेला वटची या आवाज करचो ना खंय शिकोवन दितना जाय जाल्यार बरी इगर्जेन पळय उठोवन वेतात ह्या मोबायल काडून मोबायलांत कितें करनासतात ना तशें कांय देखून परिस्थिती गरजेची भाव भयणी सभा जाणांनी म्हाका सगळें सकट खाल्याक फादर सबार जाणां एक बरें खाल्याक असलो परिसर आसल्यान आतां थोड्यांनी म्हाका विचारलें आसा ती सुकणीं काल्याक ते अक्वेरियम काल्याक हांवें सांगलें एकलो इरार जाल्लो मनीस एकलो येवन हें सकट पळयतना हें सकट ताजे मतीक शांती मेळटा देखून पयल्या रितीर मंदिरांत कित्याक हांवें त्या प्रमाणे हांवें पोवऱ्या तयार केल्लें
येतलो लोक देदेस्पर जावन येतलो लोक शांती नासतना समाधान नासतना पयलें तरी तांचें मन शांत करच्या खातीर तिगे भोंवून येवन दित त्या मनजातींक सुकण्यांक त्या आनी खंयच्या माश्टलेक आनी ती रुखां झाडां फुलां फळां पळोवन येवन दित आनी ते थंयसर बसूंक बरें करून तांकां कितें म्हणटात विराम म्हणटात पळय बरें बांक घाल्ले थंय बसून इल्लो सावळेंत विशय घेवन येवन दित तादा भितर रायिल्ल्या उपरांत मन शांत जाताना देवाचें उतर आयकूंक सारकें जाता हें साबार जाणां तुमकां कळीत ना तसली परिस्थिती ह्या परिसर वातावरण आसल्यार मात्र देखून पळय आनी हांगा अरण्यांत शहराचो लोक येता जेरुसलेमांतलो लोक येता खंय खंय जावन येता आयका तवळ जेरुसलेम शहरांत जेरुसलेम शहरांत हांव आयला जुदेयाच्या अख्ख्या प्रांतांत जुदेयाच्या अख्ख्या प्रांतांत हांव आयला आनी योर्दान न्हंय बगलेच्या सगळ्या बैलांतलो थंय बैलांतलो म्हळ्यार बार लोक थंय योर्दान न्हंय बगलेन कितें करनासलो जागो कणगेन कृशी करनासलो घरां बांदून आसलो थंयचो लोक थंय ना समाधान म्हणून वडोली भावान सांगलें हांवें रावसो गांव हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पैनार पैनार आसा पैनार जियेल्या हांव जल्मल्या दीस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या हांव एक दीस जल्मल्या हांव जियेल्या हांव दीस रात सांडून वेतेल्या आतां हे साबार जाग्यांनी रिसॉर्ट्स केल्या रिसॉर्ट म्हणटा आमी आयकल्या तुमी रिसॉर्ट काल आमकां मुडबिद्री रोशनाकर वचूंक काल पोर आमी येताना थंय एस्टेट रिसॉर्ट म्हणून थंय संपिगे आसा आमी रिसॉर्टा वचूना तितके मुखार येताना संपिगे रिसॉर्ट म्हणून आनी एक आसा वयर हाजेर खंय गुड्यार बरें वेंगट जाग्यार आतां लोक येता पयस पयस येता खंय द्विपांक येता द्विपां म्हळ्यार समजता म्हण आयलँड्स म्हणटा आमी खंय पळय इरा रायना खंय पळय लोकांची कितें म्हण खेट ना थंय ते संवसारी रितीन जावं पिकनीक पूण तुका आनी म्हाका आमकां असलें सोम्याची वाट तयार करीत जाल्यार अशें सोम्याचो ताळो आयकूंक मेळटा त्या जाग्यार आमी वचूंक आसा देखून साबार जाण तुमी हांगा आमचें रितीन मंदीर आमच्या मंगळुरांत सुरू जावच्या पयलीं तुमी पोट्टा वचूना ते लागीं आसा न्ही हांगा ती पक्षीगिरे गेले इतल्यान तूं पयस न्ही ना गे हो पयलेंच बूक केल्या तुमी टिकेट पयलेंच तुमी येवजन घाला तितले पयस वसाचे म्हणून आनी तुमकां गेल्ल्या घरी एकल्या कळीत आसा थंयचो परिसर कसो आसा शहरांत आसा कितें रिटीन मंदीर न्हंयच्या तकले जे तडीरत आसा देखून तो शहरांतलो लोक येतालो जेरुसलेमांतलो लोक येतालो जॉर्दान न्हंयच्या पलतडी ते आसलो तोय लोक येतालो आनी आपली पातकां उसार योर्दान न्हंय ताच्या हातांतलें स्नान घेतलो ते पातकां उसारताले गुपचूप गपचूप न्ही ते येवन तांचे सूख वळखताले तांची पातकां वळखताले सोम्या मुखार हें गरजेचें भाव भयणीनो हांगा देवाचें उतर आयकता तक्षण तुका तुज्या मनांत तुका जळकालें तुका कळ्ळें हें हांवें पाताक केलां पाताक तुवें सोम्या मुखार उसारीजे वय सोम्या ह्या उतरा विरोध हांव गेलां म्हाका बक्षी आनी कालच्या शिगोण्यान सांगलें न्ही गे हांव थंय काकूत मागता सट्ट करून म्हज्या मतींत आयलें इतलीं कंतर हांवें तयार केलें जायतो मागीर जायती तयार करचो म्हाका जायतो वेळ आसलो जाल्यार हांवें करूंक ना सोम्या तुजें म्हाका देण्यान दिलां तुजें उतार त्या प्रमाणे तयार करूंक हांव चुकलां म्हणून हांव स्विकार केल्या उपरांत परतून म्हज्या मतीन घालें तें त्या खातीर हो वेळ तुवें वापरीत जाय उतार वाचूंक वापरीत जाय नियाळ करूंक वापरीत जाय दिल्ली शिकून परत्यान आयकूंक वापरीत जाय हें गरजेचें मामून देखून उतार आयकता आसतना कित्याक आमकां आनी आतां तुमी उदक घालता कितें जाता नितळ जाता विना आतां माथ्यार उदक खाली एक काल चिंबू उदक घालून तुमी भायर आयल्यात वय मू पयलें भिजयतात बरें करून मागीर साबू घालतात बरें रगडयतात बरें रगडून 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 वयता सगळें वयता परतून उदक घालतात वय मू एक चिंबुगी थोडे पर भावान सांगलें न्ही न्हांवूंक गेल्ले 2 वरां फाटीं भायर येनात म्हणून कुडीच्या नितळ्याक आमी तितलें उतार उदक वापरता तर आत्म्याच्या नितळ्याक कितलें उतार आमी वापरीत जाय
साहित्यांक तुमकां वाचूंक मेळना, साहित्यांक तुमकां वाचल्यार कळना, पूण हांगा देवान तुका म्हाका आमकां बसयलां आयकूंक मात्र न्ही, बरें समजून घेवंक आनी तें सारकें नियाळ करन त्या उतरां मारिपाक जिवीत जोडूंक. जायत्यांक आसा घेव हें भाग. आमी तांचे कोडी काडटा, या तांचे सुखी दाखयता, तांणी उतर आयकलां गे आयकल्ल्यान तें आमच्यो थंय कितलें उणेपण आसा काय आसा म्हणून उडल भावान ताच्या शिकोवण्यान आमकां परत्यान उगडास केलो. देखून तो लोक येतालो खाली येवन ताका पळोवंक वचनातलो, तांची पातकां उसारतालो आनी ताच्या हातांतलें स्नान घेतलो. हातांतलें स्नान घेतालो. पातकां उसारल्या उपरांत, पातकां सांडल्या उपरांत स्नान. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें नाल्ल्या वरवीं तुज्या पातकां बक्षनात पातकां उसान तुवें नितळ जाल्ल्या उपरांत स्नान घेतलाय हाजो अर्थ कितें मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलो. आवस्व 3:11 कित्याक तेव्हा ते तुमच्यास पाठी परतोण्याचो गुर्त म्हूण. देवा ते तुमी पाटी परतल्ल्याचो गुर्त. कोणा ते पाटी परतल्ल्याचो गुर्त? सोम्या ते पाटी परतो. सोम्याच्या एकवटांत आसल्यार तुमकां स्नानाची गरज आसा. ताज्या पयलें आमी वाचता पेद्रुनी स्नान दिलें, ताज्या पयलें तांणी उतार दिलें. ऐका अपोस्तलांची कृत्यां वस्त 2:30 आनी 8 ऐका. Acts chapter 2:38. तवळ पेद्रून तांकां जाप दिली. पाताक रडा आनी जिनी बदला. जिनी बदला आनी तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकांचे बोगसाणे जोडच्याक जेजू क्रिस्ताचे नांवी पवित्र स्नान घेवन. पयलें पाताक रडल्या पावना जिनी बदलल्या उपरांत तुमच्या पातकांचे बोगसाणे जोडच्याक जेजू क्रिस्ताचे नांवी पवित्र स्नान घेवन. हे जेजू ते येवच्या पयलें अक्रिस्तांव म्हणटा, अन्य धर्माचे म्हणटा, या कितें म्हणटात अनभावार्थी म्हणटा. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें हेच्या दुसऱ्या वाचपांत. ते जेजू सयशी येवच्या पयलें ते कितें जावन आसात, जेजूक वळखनातल्या वेळार पातकांत आसात, पूण तांची पातकां वळखल्या वेळार जिनी बदलून तांकां जेजूच्या एकवटांत येवच्या खातीर एक कितें स्नान तांकां गरजेचें. तें ताजो ताका अर्थ आसा. पूण जेचे एकवटांत आसल्यानी कोणाचें कितें आयकलें म्हणून सांगू म्हाका बेजार जाता. पूण हांगात आसलेल्यांनी जायतो काळ तां सेवेंत आसलेल्यांनी वचून बुडोवन आयल्यात. सेवेंत आसली हांगा म्हळ्यार तुमी ताचे पयलीं जेवचे एकवटांत नातल्ले म्हणून अर्थ. ताचे पयलीं तुमी तुमची जिणी बदलूंक ना म्हणले अर्थ. तुमची पातकां तुमी रडोंक ना म्हणले अर्थ. वय तिका समजून घ्या भाव म्हण कोण कोण कितें सांगता. काल हांवें 17 दिल्या त्या विशयांत. वय तो एकलो पयलीं क्रिस्तांव आसलो, आतां क्रिस्ताचो फाटलावदार जाला, मात तो पास्टर जाला. देखून ताका जेजू थंय येवंक ताणें खरी चित्त आसलें, उदकान बुडा चित्त आसलें. ताज्या उपरांत ताका क्रिस्ताचो स्विकार केला. आतां तो पास्टर येवन तुमकां जायतो काळ जायती वर्सां तावन क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्यांक ताणें केल्ल्या बरी तुमी करी जे म्हणटात अर्थ आसा. समजत आहे न्ही? बुडा जाल्यार कितले फाटी बुडा. पोर एकल्याक हांवें सांगलें 1000 फाटी बुडल्यार म्हाका फरक पडना सायबा. 1000 सदांय नाय तूं कुडी नितळ जाल्या बरी तुज्या आत्म्यान नितळ आसूंक चड गरजेचें म्हळ्यार. उतरां वरवीं देखून लोक तांची पातकां उसारतालो आनी जिणी बदललेलो असो परिणाम जावं. कितें म्हण वाचलें तुवें? तेव्हा ते तुमच्याच पाठी परतोन देवा ते पाटी परतालो आनी हांव ते कंतार आसा न्ही. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The cross, the world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No turning back. No turning back, no turning back, no turning. एपटी जेजो पाटलाव केलाय तर भाव म्हणजे एकवटांत तूं आसाय तर तूं कोण आसो. देखून म्हाका बेजार जावची तीच. इतलो काळ जेचे एकवटांत आसून ही सेवेंत आसून मागीर ती कोणाचें गे आयकोन. कालच्या शिकवण्यात हांवें तुमकां 17 दिल्या त्या विशयांत. देखून सारकें समजून घ्या देवाचें उतार. ताज्या उपरांत कितें जाता? फरिसेवा आनी साधुसेवा मदले साबार जण स्नान घेवंक आपणासरशी येतले ते पळया. सारकें ऐका. हांगाय साधुसेवा मदले फारिसेवा मदले साबार जण स्नान घेवंक येतले.
जेजूस कोणाची पूण जिणी बदलूंक तांकां नाका वर्सां वर्सां तांकां रितीरेक वसूंक जाय पूण जिणी बदलूंक कशें आमचे थोडे आसात पळय आमचे क्रिस्तांव भाव वर्सां वर्सां तांकां वसूंक जाय आतां ह्या दिसांनी वतात पळयलां आमी तुमी म्हातारेक दवर न्हू सकाळीं रातीचें ड्रायव्ह करतना तिके केअरफूल रावा ते काळे काळे घालून गेल्ले खंय आसात खंयच्या सायडीक आसात वचून आपटयल्या मागीर तुवें काळो जाताय मागीर वर्सां वर्सां घेतात देखून हे साधू सेवी आयले त्याच खातीर फरिजी आयले त्याच खातीर आनी तांकां तो चसल्यांक तो कितें म्हणटा आयका आमकां थोडे फावटी हांगा आमची जिणी बदली नासल्या वेळार आमी परतून परतून त्या पातकांत आसल्या वेळार इल्ले आमकां देवाचे उतार लागता आमकां तीक लागता आनी आतां आयका मुखार तो कितें म्हणटा हत्त आग्याच्या पिलान फळांनी कितें म्हणटा तांकां कित्याक जुवां बाबतींत जाणा ते कित्याक आयल्या हेरां येतात म्हणून ते आयल्यात गुंपिनाल्ली गोविंद जाता जिणी बदलूंक नाका तांकां साधू सेवांक फारिजेवांक शास्त्रांक देखून एक सगळो चॅप्टर आसा मॅथ्यू 23 सगळो चॅप्टर आसा घरा वचून वाचा तुमी जेजून कितें म्हणा हेत्त कापाट्यान कुरड्यान कसं कसं कसले शब्द वापरल्यात पळय हांगा तुमकां एक शब्द आमी वापरला मागीर दुसऱ्या शब्द येवच्या शुक्रार कोणी आसची नात कितें म्हणटा तो हेत्त आग्याच्या पिलानो पिलानो कित्याक तांकां आग्याच्या पिलानो म्हणे भितर भरलां वीक कस्ताळ खोटेपण अशुद्ध आग्या पळयला तुमी आग्यावाचे काली हे तुमकां आग्या तुज्या आंगा लागल्या पुरो खंय मागीर तेंच तुका हें जाता खंय तुज्या आंगाक सेफ्टी जाता आनी तो साबल्या तें सगळें मागीर कुसता जाणा तुमी देखून आग्यो खंय मारल्यार ताका तक्षण कितें करीचें पुरचें न्ही उलपायजे खंय ताजो कांटो मागीर ताज्या पाटीचो कांडो या खंयचो एक ताजी हाडी मागीर तुका खंय लागलां जाल्यार तुज्या आंगार सेफ्टी जाता खंय देखून ताणें वापरला शब्द पळय आग्याच्या पिलानो येवंक आसा त्या क्रोधांत तुमी सुकोवन घेवीत म्हूण कोणें तुमकां जिणी बदलना जाल्यार क्रोध तयार आसा नोयेच्या काळार जाणी जिणी बदलूंक ना देवाचो क्रोध देवन आयलो की ना सोदोम आनी गोमोराचेर क्रोध देवन आयलो की ना पूण निनेवेचेर देवन आयले कित्याक येवना देखून भाव भयण तातूंत ना दोन तर्कां नात ते तुमकां सोडलां बदला या ना बदला बदलल्यार सुटका बदली नातल्यार झटका तितलेंच देखून हांवें कितले फावटी सांगलां ह्या जाग्यार वत्ताय कोणाकच ना सत्राय आसा कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार सांगता येवंक आसच्या त्या क्रोधांत तुमी सुकोवन घेवीत म्हूण कोणें तुमकां सत्राय कशें सुकोवन घेवीत देखून हांगा थोडे फावटी आमचे फाटली जिणी हे भाव तुमच्या मुखार दवरतना हाजो अर्थ कितें तांच्या खोटेपणा वरी तांच्या त्या वायट जिणे वरी पातकी जिणे वरी कितें तांणी भोगलां तें तुमी भोगूंक नजो कितें परिणाम तांचेर पडला तो तुजेर पडो नजो त्या वरी भोगली ती लज हांव मर्याद बहिष्कार मात्र न्ही हेरांचो मोग नासतना हेरांतून कांय आधार नासतना कुमोग नासतना सकडांनी तुका सांडला कितले फावटी उक्त्यान सांगलां तांणी आतां समेचे जाल्या उपरांत आमकां ते कांय पडो नसोन आमकां कांय कोणाची पुसलावणी नाका आमच्या कोणाची होगलापी नाका आमकां कोणाची काल म्हणटा तूं करून वयर दवरून झेले घालचे नाका कित्याक म्हळ्यार कित्याक शांती म्हजे सवे आसो ये जेजू शांतीच्या म्हाका दवर जेजू शांती म्हजे सवे आसो ये जेजू शांतीच्या म्हाका दवर जेजू तुका शेतां तुका लोक त्रेकता तुका पळोवंक शेतां तुका मेळोंक त्रेकता तुज्या मोगांत हांव सदांच रावता तुज्या मोगांत हांव सदांच रावता म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करनाका येवंक आसच्या क्रोधांत तुमी सुकोवन घेवीत म्हूण
कोणे तुमकां सत्राय दिली? देखील भाव बहिणीनं देवाचो क्रोध येवचो नाका. रोमाकारां पहिल्या पत्रांत ती अवस्वारी 1:18 सांगता न्ही मागीर पाटी हांगासर रोमन्स चॅप्टर 1:18. पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं आपल्या कोट्यापणा वरवीं कोटेपण सांडूंक ना देखून सत्य परगट जायनातले बरी. सत परगट जायनातलेल्या बरी. सत आयकल्या पर्यंत ते परगट जायनातल्या बरी. आडवारतेल्या देव बिरांत नातलेल्या मनशांच्या सर्व खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गीत हांव देवून आयिल्लो आतां दिसून सत येता. परगट जाल्ले ते परगट जायनातल्या बरी करतात. कोण देव बिरांत नातले कोणाचे जिवीत विधी नियमांचेर रिती रिवाजांचेर आनी कितें म्हणटात तांच्यात चिंतपाचेर आसा. तांचेर कितें देवून येता बरोवन घाला. देवाचो क्रोध सर्गीत हांव देवून आयिल्लो दिसून येता. आतां दिसून येता. कोणी वसा तुमी सता विरोध क्रोध देव तलस हांवें मागसो न्ही तो देवून तोलस. सता विरोध कोणी वचून दी तो क्रोध देवून तोलस. देखून हांगा जुवां बाबतीस्त हांकां सत्र दिता. कोण हें तुमकां सांगलां आनी देखून तर तुमची पातकी जिणी बदलल्या म्हूण दाखोवन दितात त्यो करण्यो आदारा. आतां संपूर्ण तरांत जाय ती आमची वर्ती व्हडलीं पातकां पळय बदलल्यान जावं पुरो. आतां परत्यान परत्यान देवाचें उतर आयकत आसतना आमकां दाखोवन दिता. इल्लो मोसर गी इल्लो राग गी इल्लें कितें म्हणटा कोणाची खोडी गी कोण्या विशयांत कितें संबंद ताका पळयल्या जायना हाका पळयल्या जायना तें पळय पाताक वय की न्ही. कोणाय विशयान तुज्या मतीन कितें चिंताप आसा देखून तें सारकें करच्या बदलाक तूं त्या मनशाक कोणशान दवरताय आनी तूं ताका पळयनाय ह्या ताजें पयस वेताय वय की न्ही. पाताक वय की न्ही. देवाचें उतर आयकतना तें तुका दाखोवन दिल्या तें पाताक म्हण तुवें आनी हांवें आमी वळखाचें की नाका न्ही. जागो बदलूंचो ह्या दीस बदलूंचे न्ही आमची सेवा बदलूंची. देखून देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमी समजून घेवचें भाव भयणी न्हू. देवाचें उतर सांगता देवाचें उतर ताकाय सांगता कितें तुमचे मदें मनस्पर्धा आसा मनोभाव आसा या मनोभेद आसा एकामेका वचून उलया आनी कोणाक वचून सांगून कितल्या जाणांनी येवन म्हाका सांगचें पडलें सांगचें वचून तूं ताचेर उलय तिचे कडेन उलय तुमी उलोवन सारकें करा. देवाचें उतर आयकल्या वेळार तें सुजा म्हज्या आमच्या मतीक येत जाय. नाजाल्यार देवन काण गेल्यार ताजो अळ्यांगा पडलें येवचो आसा तो क्रोध खंयच्या रितीन येता म्हणल्यार आमी समाधान वगडायता जावं पुरो एकवट वगडायता जावं पुरो भावार्थ वगडायता जावं पुरो या कितें तुका बेगीन जावचें आसा तें खाम तें पाटी पडटा जावं की पुरो कोण आतां तुका आधार मेळोवंक आसा तो मेळनासतना रावूं की पुरो. सारकें समजून घेया. कामां तुमची वेळार जायनासतना रावं आसूं की पुरो. पयनार कितें अवघड घडोवंक की पुरो. तूं कोणा कडेन झगडें कर न्हय लड्याक नेताय बायकान येवन येताय कितें जाता अवघड जावं की पुरो. तें जाल्ल्या उपरांत तूं चिंताय की ताच्या पयलीं तुका सत्राय हाच्या पयलीं तूं सांगूं नाय जेजून माते वसवांजेला वचो 5:23 कितें म्हणटा मॅथ्यू 5:23 तूं वेदी सशी आसाय काणीक घेवन येताय आयका देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक येताय. जर तुज्या भावाक तुजे विरोध काय आसा म्हूण तुका उगडास तुका तुज्या भावा विरोध न्ही तुज्या भावाक तुजे विरोध काय आसा म्हूण तुका कळ्ळें तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा. जेजून सांगला. देखून हें उतार जेजू तुका म्हाका आमकां सांगता ना तें हांवें म्हाका घेजय वय की म्हाका कोणा कडेन या म्हाका कोणाक म्हजे कडेन मनोभाव हे मनोभेद ह्या कितें म्हणटात दुरसोणें ह्या कितें वायट आसा की तेंची तीच आसा जाल्यार बाबा सांग म्हाका कितें म्हजी सूख म्हाका दाखोवन दी. दाखोवन दिल्यार वय गी ओके. साबार जालें कोणाक सांगलें तशें चिंतून मागीर काकूळच मागतना वय कोणें सांगलें म्हणून हांवें तशें चिंतलें कोणें सांगलें म्हणून हांवें तशें केलें कोणें सांगलें म्हणून हांवें तशें म्हाका तशें बगलें पळयानी. ह्या फुडें कोणी तो जावन दी आमचे वडोली भावान सांगलें न्ही वडोलो सगळ्यांक सांगलें उतार दितल्यांक की म्हाकाय म्हळें ताणें वय मू कितें एक सांगलें हर एकल्यानी हांगा आसल्यांनी कितें जावंक आसा ह्या विशयान कालतें जावंक आसा कोणाची वचून ताकाच वचून ताची सूख दाखयता आनी तूं व्हरतो जायना या तो कालने ल्हान जायना भियेनाकात. म्हजी सूख कितें जाल्यार हांवें कितले फावटी सांगलें म्हाका दाखय येवन सांगून दाखोवन दिया न्ही हेरांक सांगा हेरांक सांगून कांय प्रयोजन ना. कित्याक तीं तुज्या विशयांत सांगतात धाकल्याक
कोणी म्हाका पोर येवन अशें अशें जालें हांवें सीद वचून त्या भुरग्याक सांगलें अशें अशें म्हाका आयकलें बाबाक हांवें सांगलें अशें वय ताजे विशयान तुमकां सांगल्यार म्हणून मागीर म्हाका पाटी आयकूंक मेळ्ळें फळ्या न्ही हांवें सांगलें अशें अशें म्हाका आयकूंक मेळ्ळें बाबा तुजे विशयांत अशें देखून अशें अशें म्हळें म्हणून त्या भावान म्हणलें उतार ताजे विशयान तुका सांगल्यार कितलें अर्थ पळया देखून हर एकल्या विशयान कितें ना कितें तरी कोणी परफेक्ट आसा ते कोणी देव एकलो मात्र सर बरो जेजूनच म्हळें म्हाका कित्याक जेजू बरो वय की न्ही जाल्यार तो बरो जावनी तो कालतो जालो तो बरो आसोनी कालतो जालो मुखार आयका येवंक आसता त्या क्रोधांत आमकां अब्राहम आमचो बाप आसा म्हणून तुमचे इतल्याक म्हणून धैर्य नाका सभा जाण म्हाका संस्था आसा म्हजो संघ आसा म्हजी सभा आसा म्हजो सेवक आसा म्हजो कोण वडील आसा गुरकार आसा ते तुज्या उपकारा पडनात भाव भयणीन हाज्या पयलीं सांगलां ना संघ संस्थो ना कोणी वडील ना कोणी सेवक ना खंयचोय हे धर्म ना खंयची सभा खंयची तुका उपकारा पडना भियेनाकात उपकारा पडटा कितें तुजो एक कोट कोण आसा जेजू हर एकल्याक गरज तुज्या आत्म्याची बचावी जायते फावटी सांगलां हेरांच्या हातान ना तुज्या आत्म्याची बचावी तुज्या हातांत आसा हाज्या पयलीं हांवें सांगलां देवाच्या हातांत ती ना देवान तुका स्वतंत्रताय दिल्या वय मू जेजूच्या हातांत ती ना आसा आसली जाल्यार तो हाका जुदासाक वचून वचून जीवघात करूंक सोडटाय त्या दोगां सोरां पैकी एकल्याक तो वयर व्हरतना आनी एकल्याक तो हांगा सोडटाय तुज्या आत्म्याची बाचावी तुज्या हातांतच आसा हांगा खाली 17 मात मुखार आयका हांव तुमकां सांगता ह्या फातरांतावन अब्राहमाक संतत उत्पन्न करची केदिंगस संस्था विशयान उलयनाकात आजच म्हाका एक ल्हानसो व्हिडिओ धाडला मागण्यांत आसल्या एका भावान हेरोडस मोत मोरांत सगळे डिनॉमिनेशनल हेड्स जेरुजालेमान सांगाता मेळटात केदाळा 2033 आतांच्या पाप साहेबान उलो दिला खंय 2033 बरती 2000 वर्सां भरतात न्ही जेजू कुर्सार मरून सोडवून दिवन दिल्लो दीस या वर्स म्हणून ते आचारण करूंक खंय 2000 इयर्स ऑफ जीजस कमिंग इन टू दीस वर्ल्ड ते आचारण करूंक 2033व्या इस्वेंत आतांत उलो दिला खंय डिनॉमिनेशन एका मोनाची जायचे एका काळजाची जायचे एका भावार्थांत येजे म्हणून आतां उलो दिला खंय हांगा केदाळ आतां ते हांव सांगून आसा हें पुराय पयस दवरा मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें हेच्या दुसऱ्या वचपांत स जाती कातीचो लोक स जनांगाचो लोक हेर जातीचो लोक की देवाच्या कितें म्हणटा भावार्थ सांगात एक जायचे म्हणून उलो केदाळा दिला देखून हांगा म्हाका अब्राहम आसा म्हाका आनी कोण हो आसा मालगाड्याक मुखार दवरिनाकात ह्या खंयच्याय प्रवाद्या मुखार दवरनाकात कोणा मुखार दवरची आयका इतल्या भितरच रुखाच्या मुळाक कुराड दवन जाल्या देखून बरो फळ दिना तो हर एक रूख कातरतले फळ दिनातलो न्ही बरो फळ दिनातलो रूख कातर घालतले कितले फावटी आमी आयकलां देवाच्या उतरावरी 30 वांट्यांनी तरी फळ दिसय 60 वांट्यांनी न्ही तरी 100 वांट्यांनी न्ही तरी कितल्या वांट्यांनी 30 वांट्यांनी तरी देखून बरें फळ दिनातलो हर एक रूख कातरतले आनी उज्यांत उडयतले बऱ्यांतलो बरो धाकलो उडोल भावान दिलो ताणें काली खुशी वेल्ली बाबाक लीट आसतना गांवाक येवच्या पयलें दोनूय दीस म्हाका हांगा रेतेरेक येवंक पाव काली खुशी वेल्ली आतां ताका मुखार दवरचें वयर दवरचें न्ही आमकां जिवो धाकलो आमचे मदें आनी ताची प्राय कितें आनी तो केदाळ आयला मागण्यांत आमी कितलीं वर्सां जावन आसा आनी थोड्याच दिसांनी आमच्या मुखार आसा जिवो धाकलो कितलीं वर्सां जावन देवाचें उतर आयकोनी आमी आनी कितें सुफळ जावनात कालच्या शिकवण्या प्रमाणे कितें पिकाळ मोळो जावना ताजें उरपा कितें ताजें स्थान कितें खाली 7 दीस तो मागण्याक येता मात्र न्ही आतां पळया न्ही ताका हांगासर प्रेझेंट वर्शीप चलोवन व्हरूंक अवकाश बरें पळ दिवचें म्हळ्यार अर्थ अशें भाव भयण ताका ताजे खातीर ताज्या माना खातीर मेमे खातीर न्ही तुका म्हाका आमकां मेसोवच्या खातीर हांव चिंतिना तो आमकां मेसोवच्या खातीर करता बरें फळ दिनातलो हर एक रूख कातरतले आनी उज्यांत उडयतले फळ दितले रूख जाय बरें फळ
आतां बरें फळ म्हळ्यार हांगा येवन खाली शिकोवन दिवचें खाली एक बरें फळ न्ही बी नाका या गायन करचें एक या वाचचें एक तें न्ही बरें फळ म्हळ्यार हर एका रितीन एक बरी करणी तूं करताय एका पिडेस्ताक तूं तुज्या वाहनार हांगा घेवन येताय कशें आमचो भाव अलेक्स आनी बहीण लिडिया त्या भावाक रोशनाच्या मम्मीक आनी डॅडीक हप्त्यान एक दीस जाल्यार घरा वचून तांकां कारार बसून हांगा हाडून येताले जेजू खातीर एक दाखलो तुमकां आमचे कडेन वाहनां आसात तांचे कडेन नात ती काल रोजी बाय हांगा साक्ष दिल्ली 3 बसांनी सडटा आनी देंवन येता 3 बसांनी तिजी प्राय कितें पूण थंय जावन ती तेंची भाव भयणी आसात थंय जावन ती तेंची भाव भयणी आसात एक बरी करणी करचो एक अवकाश आसा बाये तुका आमी आमच्या कारार आपोवन हाडटा सुमार तेंपा उपरांत ती सिसील माय काल आयिल्ली तिका भौशा हुशार नातली सुमार म्हयन्या उपरांत ती खंय कल्लाटका जावन कल्लाटका म्हणून समजता न्हू बिसरो उतरून कल्लाटका मोगार नाड पिरगजीची तिजो पूत तिका रिक्षार आपोवन हाडटालो आपोवन हाडल्याक आपोवन फाटीं आपोवन येयल्याक 2000 रुपया काडून घेतालो त्या दाळा म्हाका कळिल्ल्या वेळार सांगलें ना माय तुका केदाळ येवंक आसा ये तुजो येवसो वेसो कस रिक्षाचो आमी दिता म्हण हर एका म्हयन्यान तिका 3000 आमी दिवन आसल्या आनी सुमार म्हयने जावन ती येनातली आमी चिंतलें काय हुशार ना कोण काल येयल्ली काल आयिल्ल्या वेळार विना म्हणाली सबार तेंपा उपरांत आयल्या फादर आनी सांगलें कितले म्हयने ती येवंक नातली तितले सर म्हयन्यांचो तिका कितें आमी दिवंक आसा आदार तो दी म्हणालें भोशा तिची भलायकी सारकी ना या तिका कांय आदार ना तिका कोणी सांबाळटलो ना एक बरी करणी दाखले दिता तुमी चिंतू पळय म्हणजे बँड वाजयता म्हणून काल तुमकां दाखल्या खातीर सांगचें आमी बरें फळ दितले रूख जाय म्हणटा देवाचें उतर कोणाच्या गरजांत पावतना एक बरें फळ दिताय तूं म्हज्या ल्हाना भावा कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी म्हज्या ल्हाना भयण्यांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी तुका बरें फळ दितलो दिनांतलो हर एक रूख कितें करतले कातन काडटले आनी उज्यांत उडयतले तेव्हा ती तुमच्या सपाटी परतोण्याचो गुट म्हूण आतां सारकें की परत परत ही वळ वाचता त्या जाल्यार तुमकां समजतलें कोणा कोणाक आयकून सारकी समजून येनातल्या पास्टरांक आयकून बेस्टेन्स आमचो कितलोसो लोक उदकांत बुडल्यार हांव नवो क्रिस्तांव जाला आमी चिंतात आज तूं आनी आमी नितळ जाल्लीं कशीं कोणा वरवीं देवाच्या जेजूनच म्हणा तुमी जाल्यार हांव उलयल्ल्या उतरा वरवीं बेंडून सवरून नितळ केल्या देखून हांवें साबार जाणां सांगलें खंयच्या एका शिसाक जेजून उदकाचो स्नान दिलो जाल्यार फाल्यां हांवूय येता हांगा घेता म्हळें मरी म्हाका दिल्या नाका वस आनी पाता करनाका म्हणून तिका उदकांत बुडोवन स्नान दिता जाल्यार हांव येता म्हळें जाकेवाक सकला देवन आयिल्ल्या उपरांत ताच्या घरा वेच्या पयलीं ताका उदकांत बुडोवन मागीर तो जेजू घरा गेला जाल्यार हांव येता म्हळें पेंतकोस्ताच्या परबे उपरांत पवित्र आत्मो देवान आयिल्ल्या उपरांत त्या कितल्या हजार लोकांक स्नान दिला जाल्यार हांव घेता म्हळें आनी तुमी चोडी सेवेंथ आसलें कोणाक कळीत ना म्हणून चिंतात की पुराय पवित्र आत्मा आमकां कळीत करता बऱ्यो करण्यो बरें फळ दिवच्या बदलाक आमी कालें विधी नियमा कालच्या दिसा हांवें सांगलां न्ही फिलिपी घरां बयल्या पत्रां 3 आनी 2 सांव पावल तांकां सुणी म्हणटा सुणी ऐका त्या सुण्यांची तुम्ही सत्राय करा हांवें म्हणूंक ना त्या सुण्यांची तुमी सत्राय करा म्हणटा सांव पावल कसलो शब्द वापरला पळय वडोलता म्हणजे हेत आग्याच्या पिलान म्हणून आतां कितें म्हणटा सांव पावल सुण्यांची जाल्यार वचून वाचा मागीर तुमकां समजतलें कित्याक हांवें परत्यान तुमकां सत्र दिवचीं म्हळ्यार इतलें सांगून इतलीं वर्सां जावन तुमकां सारकें जेजू एकवटान हाडल्या उपरांत रावल्या उपरांत तुमचे पाताक रडोवन तुमी जिणी बदलून बरें फळ दिवच्या बदलाक काय बायल्यो विधी नियमां करून जेयल्यार तें जायना भाव भयणी मुखार ऐका पूण म्हज्या फाटल्यान येता तो म्हजे प्रास बलिश्ट आतां ऐका जेजू तुमचे थंय आयला तर म्हज्या फाटल्यान येता तो तुमकां कितें करतलो बलिश्ट तो ताच्या पांयांच्यो वाणो व्हांवोवंक सयत हांव योग्य ताच्या पांय आपडूंक सयत हांव या वानो व्हांवोवंक सयत हांव योग्य न्ही तो तुमकां पवित्र उदकान आनी पवित्र आनी उज्यान स्नान दितलो खंयचो स्नान घे तुवें आनी हांवें जेजू तुजे थंय आयला तर तुका लाभता आत्म्याचो स्नान आनी उज्याचो स्नान उज्या बरी तूं जळटाय तुजें काळीज ताच्या मोगान जळटा
तुजी सगळी कूड ताच्या कुरपेन सक्तेन जळटा, तुजें सगळें मौन ताच्या जानवान जळटा, सगळें तुजें जिवीत उजवाडाचें जिवीत जावन जळटा. हो स्नान तुका मेळ्ळा गी. ह्या स्नाना खातीर देखून संपूर्ण तरांचे एकवटांत येवंक जेजूक स्विकार करूंक, जेजूक वय तुमी सोमी म्हणून स्विकार करून ताच्या मोगांत रावंक उजवाडांत चलोवंक खुशी वरा. म्हज्या फाटल्यान येता तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान दितलो. उजो कितें करूंक शकता? पाताक धुवन काडटा कोण? तुजे म्हजे आमचे आमी जायते सांगलां कम टू जिजस, सॉरी सांगलें जेजू नितळ जावन जेजूसाचे येवचें न्ही, जेजूसाचे आयिल्ल्या उपरांत आमी सगळं जेजूसाचे आयिल्ल्या उपरांत आमी नितळ जाल्ल्या. कित्याक जेजून कितें केलां तुजे म्हजे आमच्या पाताक? ताच्या आमली रक्ताच्या वारवणे वरी कुर्साच्या मरणा वरी म्हजे खाते म्हजे पास म्हजो जेजू कोर्सार मेलो, पातकां खातीर रगत वारोवन म्हाका ताणें बाचाव केलो, पातकां खातीर रगत वारोवन म्हाका ताणें म्हाका नितळ केला, म्हजें मौन नितळ केलां, म्हजें सगळें जिवीत नितळ केलां म्हजें जेजून ताच्या वय उतरा वरवीं. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू, आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय, उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू, आत्म्यान तुज्या म्हाका. मुखार ऐका देखून आपले सूप ताणें आतां हातान धरला आनी आपली दानी तो आसूड नितळ करतलो. आपली दानी तो आसूड नितळ करता, आपणाच्यांक तो नितळ करतलो, आपणे विसलेल्यांक तो नितळ करतलो, आपणाक जाय जाल्ल्यांक तो नितळ करतलो. देखून तूं नितळ जालाय जाल्यार वडोल भावान सांगलें बापान 3 पटी उलो दिलो, ओ म्हजो मोगाचो पूत वो म्हाका. तें तुजे विशयान म्हज्या विशयान आमच्या विशयान आमकां आयकोवंक मेळाची न्ही, हेरांत तावन ताजे तावन. आपली दानी तो आसुडटलो, आपली दानी तो आपलो गोव तो तुप्यांनी भरतलो. आनी गोव तो आमी ताचो गोव विंचून काडलो, गोव फळ दिवचो तो गोव जाल्यार तो तुप्यांनी भरतलो. आनी पूण पोल केदीच पालवनात आसल्या उच्यान घाल लासतलो. देखून पोल म्हळ्यार समजता तुमकां पट्टू कितें म्हणटा? पोल म्हळ्यार कुंडो, हास्क म्हणटा आमी. कितें करतलो? उज्यान घाल. लेकिन आमी पोल जावचे नाका, आमी एक गोवन जावन दानी जावन ताच्या तुप्यांत आसचे बरी आमी जियेसय. देखून तो तशें जियेतना कितें जाता? आयच्या पयल्या वचपांत आमी हें शांतीचे रास तुका जेजू एकवटांत आसाय जाल्यार तुका संवसारान नातली शांती तुजे समें सदां काळ हर एक घडी. ऐका आयजाया चॅप्टर 11 वर्स 1 to 10 वाचून काड बेगी. वय कितें म्हणलां? शांतीचें रास तुजें जाता. जेसेच्या मुळाक एक कोंब फुटतलो. कोंब आनी कोणी न्ही, जेसेच्या मुळांत फुटलो कोंब कोण आसा? दाविदाच्या पुता म्हणजे बिरमोत पावनो न्ही. जेसे सुपूत कोण? दावीद. वय मू दाविदाच्या वंशावळीत हांव जल्माला कोण? जेजू. वय मू वय की न्ही. वो कोंब कितें म्हणटात जावन आसा जेजू फुटतलो आनी ताच्या पाळांतली एक कोंबरी उपजतली. उपजतली. सर्वेस्प्रसोत्म ताचेर येवन रावतलो. आतां सर्वेस्प्रसोत्म म्हजेर आसा म्हणून म्हळां कोणें? खाण दिवंक आतां वेळ ना. जेजून वय म्हूण ताजेर आसतलो. जाणवायेचो आनी समजणेचो. जाणवायन बरुल्लो कोण? समजोन बरुल्लो कोण? बुद्धीचो आनी पदवेचो. पदवेदार देव विजमीत भूत दिनार कोण? खाली तुमच्या उडासा काडचें, खाली तुमकां थंय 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 काल म्हणटात इल्ले इल्ले उतार दिवन उडासा काडचें, नाल्यार वेळ पावना. वास. सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो. सरस्वराचें शाणेपण, सरस्वराचें जानवाय, सरस्वराचो भिरांतीचो. ती खरी भिरांत उपज अशें करता कोण? पवित्र आत्मा तुज्या तें आसल्यार मात्र सरस्वराची खरी भिरांत. भिरांत म्हळ्यार भे न्ही, कावजेनी न्ही. सगळं काळजान मना सक्तन आत्म्यान सरस्वराचो मोग करून तुका तो शिकयतलो. सर्वेस्पराची भिरांत ताचे प्रेरण जातली. आनी सरस्वराची भिरांत ताका मानवांची जी न्ही तुजें प्रेरण जातलें. तो वयल्या वयर पळोवन न्याय नीत करचो ना. देखून सगळ्यांक एकाच रितीन तो न्याय नीत करतलो. लोकांचे आयकोन तो फरमाण मारचो ना. कोणाकोणाचें आयकोन ताची कितें म्हणटा तो ओपिनियन तो दिवचो ना. तो प्रामाणीकपणान दुबळ्याक न्याय करून दितलो. प्रामाणीकपणान सगळ्यांक. कित्याक तो नितीवंत. कालच्या दिसा आयकलें न्ही जेजू आयिल्लो काल्याक निती. कालच्या शिकवणेंत आयकुना तुमी ते वाचता रे. जुआंव सुवांजेला वचून 9 आनी ओळ 30 आनी 9 गी. जॉन 9 वर्स 39 गी 40 ऐका.
आयिल्लो काल्याक जेजू कितें म्हणटा तितल्यात जेजून म्हळें जेजून म्हळें नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसारांत आयिल्ला सगळ्यांक एका सारकी न्हीत हांव हांगा शिकोवन दिता म्हण इतलीं वर्सां म्हाका काय इल्लें काले म्हणटात म्हणटात न्ही इल्लें एक्सक्यूज म्हणटात न्ही काले म्हणटात रियायती ना ना कोणाकी रियायती ना इतलीं वर्सां आनी देवाचें उतार जाल्यार इतलीं वर्सां वो भोव मारला देखून हाका इल्ली सळगी दिया हाका इल्ली रियायती दिया ना सगळ्यांक एकाच रितीन तो ताजी नीत करतलो फाटीवन वाच मुखार देशाच्या लान्विका खातीर निती निर्णय घेतलो आपल्या उतराचे बडयेन देशाक तो मात दितलो न्ही आतां एकच वाट बा म्हण हांवें तुमकां सांगलां तुजें दुसरें खंयचेंय वापर उपकार ना देवाचे उतार मात्र देवाच्या उतराच्या बडयेन देशाक तो मात दितलो आतां कितें कोणाकी सारकें करचें जालें देखून हांवें सांगना कावन्सिलींग कित्याक हांवें रावयलां सारकें करूंक जायना कोणाकी सांगून कोणाची साला घेवन कांय जायना देवाच्या उतरा वरवीं मात्र तो देवाच्या उतराच्या बडयेन तो तांकां मार दितलो आनी आपल्या ओंटाच्या श्वासान नश्ट्यांचो नाश करतलो ओंटाचो श्वास म्हळ्यार कितें ओंटाचो श्वास म्हळ्यार कितें नश्ट्यांक तो उतरानच बरें मानव आयल्यार कितें मानवांतल्यार कितें वडोल आयकलां तुमी गोव आनी पोल आयकलां की ना गोव कितें करतलो तुप्यान भरतलो पोल तें मुखार प्रामाणीकपण ताच्या पेंगटाचो पट्टो जातलो देखून प्रामाणीकपण हाज्या पयलें सांगलां न्ही गे भावान ताका 2 संगती सका मानवातात ह्या मानवाना तुजें अविश्वासपण आनी तुजें कापटपण ताका मानवाना देखून ताका मानवाता कितें प्रामाणीकपण आनी तुजें विश्वासीपण आनी विश्वासीपण ताचो कमरबंद विश्वासीपण ताचें कमरबंद सुणे वागूट शेळये सांगता जी येता पळय न्ही जेजू तुज्या जिवितांत आयल्या बदलावान येजेस वागट आसलें सुणें जाता सुणें आसलें वागट जायना कसो पळय ताचो स्वभावच बदलता जेजू तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या उपरांत स्वभावच बदलाचा रागिश्ट आसलो कितें जाल्यार मोगिश्ट जाता मोगिश्ट म्हळ्यार समजता तो शब्द ना जावंक पुरो पूण तुमकां समजल्यार पुरो मोगान भरलेलो जाता रागिश्ट म्हळ्यार समजता रागान भरलेलो मोगिश्ट म्हळ्यार मोगासो इश्ट मोगिश्ट जाता आनी बोकडे पील चिट्या वागाची कुशीक आड पडटा आतां कशें आसा चिट्टे वाग बोकडे पिलाक धरून व्हरता आनी खावन वय मू बरें करून एन्जॉय करता वय मू पूण चिट्टे वागा थंय बदलावान येत जाल्यार तसली बदलावान चिट्टे वागाचो स्वभाव तुजे थंय आसा जाल्यार संवार करचो हेरांक खावन हेरांचो कितें म्हणटा भंगस्थळ करचो हेरांचो फायदो जसो आसा तसलो स्वभाव आसा जाल्यार चिट्टे वाग आनी बोकडे पील सयत सांगाता खेळटली म्हळ्यार ताचो स्वभाव पळय आनी बदलतलो वासरू आनी शिव सांगाता सरतली शिव आनी वासरू सांगाता चलतली आनी एक ल्हान भुरगो तांकां राखतलो पळय न्ही भुरगोय तांचे सांगाता आसतलो म्हणटना वायट म्हणलें आसचें ना क्रोध म्हणलो राग म्हणलो झगड्या म्हणलें लढाय म्हणली मोसर म्हणलो आनी कितें खंयचेंच वायट मेळ्ळें अशुद्ध म्हणलें खोटेपण म्हणलें आसचें ना गाय आनी आस्वेल इश्टागतींत आसता पळय आस्वेल गोता तुमकां आस्वेल म्हळ्यार कितें म्हण काराडी आनी गाय इश्टागतींत आसतली की फ्रेंड्स न्ही तुमचे फेसबूक फ्रेंड्स ओके आनी ताची पिलां सांगाता न्हिदतली पिलां सयत सांगाता न्हिदतली शिव बैला भशेन तण खातलो दुदाचे बाळशे सोरपाच्या बिळाचेर खेळटले आतां सोरोप म्हणटाना वीक वय कितें सोरोप म्हणटा देवसा सोरोप म्हणटाना वायट तुज्या मती केन्ना हांगा दूद खावचें बाळ सयत सरपाच्या बिळांत खेळटली ल्हान भुरगे आग्याच्या बिळांत हात घालतले आग्याच्या वडो सांगलें आग्याच्या पिलां म्हणून सांगलें ना सांगा तुजें जिवीत संपूर्ण बदलतना ल्हान ल्हान भुरगीं आग्याच्या पिलां सांगाता आग्याच्या बिळांत हात घालतली म्हज्या आख्या पवित्र पर्वतार कोणच वायट करिना हें गरजेचें देखून जेजू तुजे थंय आयल्या उपरांत वायट म्हणलें ना म्हणलें ना अशुद्ध म्हणलें ना खोटेपण म्हणलें ना तुजें जिवीत कितें जाता अनितीचें जाता प्रामाणीकपणाचें जाता विश्वासीपणाचें जाता भगवंतपणाचें जाता पवित्रपणाचें जाता देवाक मानवाचें जाता देवाच्या सारक्याचें आनी स्वरुपाचें जाता देखून हांवें व्हडलो तुमकां दाखलो दिलो वर्सांक गेल्ल्या बरी आमी चड देवाचें उतर आयकल्ल्या बरी आमी आनी की एलिमेंटरी क्लासीची टिचरां न्ही ह्या एलिमेंटरींत क्लासीन शिकचीं भुरगीं न्ही देवाचें आयकल्ल्या उपरांत देखून तो इतली आमकां जाणवाय मेळिल्ल्या उपरांत आमी फळ दिवचें रूख जायचें म्हळ्यार आतां एकलो इंजिनियर जाला जाल्यार ताजें फळ दिवचें आमी पळयता ना इतली बरी बरी सोबीत बिल्डींग ताणें वय केल्यान की ना आर्किटेक्चर ताणें ताज्या शिकोवणे वरी जाणव्या वरी ताणें बांदयल्यान की ना
तरी तूं आनी हांवें देवाचे उतार जोडिल्ल्या उपरांत ह्या देवाच्या उतराद्वारे कितलें आमी बांदलां, आमचें जिवीत कशें बांदून हाडलां, आमचें कुटुंब कशें बांदून हाडलां, आमचे साबा कशी बांदून हाडल्या, आनी आमचें कितें म्हणटात बोवारी आसले आमचे संबंद कसो बांदून हाडला, हें चड आमकां विचारूंक जाय. त्याच खातीर हांवें तुमकां सुरवेत तो दाखलो दिलो. असली बदलावन येताना आज कोणी वडोली सांगलें न्ही भावान सांगताना हांगा ग्रेस्त दुबळो म्हणलो या प्रायवंतांनी ल्हान म्हणलो बेत ना सगळ्यांक एकूच संदेश सगळ्यांनी कितें जायचें म्हळ्यार अर्थ तो सगळ्यांनी जायचे जेजू बरी. देखून आयच्या दुसऱ्या वचपाक आमी या रोमाकारां बरोवणूक अवस्वर 15:4 वय 10 मुसार 9 मुसार मात्र ऐका. रोमन्स चॅप्टर 15 वर्स 4 to 9. पवित्र पुस्तकान बरोवन घाल्ल्यो संगती आमकां शिकोवन दिवचे खातीर बरोवन घाल्या. जालें गी येदो मुसा सांगलें समजलें गी हें सगळें बरोवन घालां ह्यो शिकोवणी कित्याक पवित्र पुस्तकान बरोवन घाल्यात त्यो कितें आमकां शिकोवन दिवचे खातीर आमकां शिकोवच्या खातीर शिकोवन दिवच्या खातीर बरोवन घाल्यात. ताणी दिल्ले सोंसणीकाये आनी उत्तेजना वरवीं आमी बरवसो धरचे खातीर ह्या शिकोवणे मारिपात आमचो बरवसो आमी धरचे खातीर तांतल्यो संगती बरयल्ल्यो हे सोंसणीकायेची आनी उत्तेजनाची मूळ जावन आसलेलो देव तुमी जेजू क्रिस्ताची देखी प्रमाणे जियेशें तुमकां एक मोनाची करूं. हर एक शिकोवन पळय येदोळ दिल्ले कितें तुमकां समजलें हर एक शिकोवन भाव बीन हर एक उतार तुमकां आनी म्हाका आमकां आयको मेळटा. आमी सोम्याची देख घेवच्या खातीर सोम्याची जिणी आमची जिणी करून घेवच्या खातीर ताजें मन आमचें मन करून घेवच्या खातीर आनी हाचे वरवीं एकच काळजान आनी एकच ताळ्यान आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक तुमी सोमेस्त वाखाणूंक पावतल्या. जेजू आमी एकवटल्यार आमी एकामेका समेत एकवटता एकाच ताळ्यान एकाच काळजान एकाच ताळ्यान आमी गायता एकाच काळजान आमी आराधन करूंक शकता. एका मनाची आमी जाल्ल्या वेळार मात बामयन एकवट वाडटा आनी सडटा. पळय न्ही वाटोवन तासा हांवें म्हणचें पूण जायतीं एकवटांतून भायर गेल्यान म्हणल्यार अर्थ कितें तांचो एकवट सोम्या समेत नासलो देखून ती भायर गेल्या. आनी तुमी कोणी भायर वेता जाल्यार हाजो अर्थ हो तुमी सोम्याच्या एकवटान ना ते देखून तुमचेच अभिप्राय घेवन तुमच्या समजण्या प्रकार तुमच्या योजना प्रकार तुमी वेतात. सोम्याच्या एकवटांत आसले आमी कोण सोम्या एकवटल्यांत आतां दुसऱ्यांक पळयतना ती विंगड हांव विंगड म्हाका बगना ती सोम्या एकवटल्यांत जावं पुरो तांकां तांच्या भाशेंत देवाचें उतर आयकूंक मेळना जावं पुरो कन्नडांत आमी आयकता या तांतू मलयाळमांत या तेलुगांत या तामिळांत या दुसऱ्या ओरिस्सा भाशेंत आमी हांव पळयता आयकता आनी हांव इतलेंच देवाक अर्गान दिता. सोम्या तांकां समजूनच्या रितीन तांच्या माय भाशेन तुवें तांकां तुजी वळख करून दिल्या हांव सोम्याक अर्गान दिता. हरे तांची गंतार आयकता आसतना या तांचे व्हडले ते म्हणटात ग्रावंडार देवाचें उतार आयकूंक ती सांगता मेळटा आसतना ती सोम्याच्या एकवटांत आसा. तांचें कितें डेनोमिनेशन हांव पळोवंक वचना. क्रिस्ता थंय एक हाज्या पयलीं सांगलां न्ही बाप आनी पूत ताणें बापा पळयन ताणें म्हाकाच पळयला वय मू पूण आनी एका जाग्यार जेजू कितें म्हणटा सर्वांचो तो बाप. एफेसकारां बरयल्लें पत्र 4 आनी वर्स 6 वास. एफिशियन्स चॅप्टर तो एकलोच सोमेस्ताचो बाप देखून ते कहतात सर्वांचो तो बाप सस्नासो तो देव सर्वांचो तो बाप सस्नासो तो देव सर्वांक देता उदारपणान आपणासो तो जीव सर्वांक देता उदारपणान आपणासो तो जीव. जेजू म्हजो ए जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय. देखून आतां मुखार तुमी आयकतात सगळ्यांचो तो राय सगळ्यांचो तो देव सगळ्यांक तोच जाय. मुखार आयका तो सर्व मुखांत वावुरता आनी सोमेस्ता तेंची येता. रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 15 आनी वळ हाचे वरवीं एकच काळजान आनी एकच ताळ्यान आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक तुमी सोमेस्त वाखाणूंक पावता. तर क्रिस्तान पेंतेकोस्ताच्या दिसा तांच्या भासांनी ते उलयताले वय मू कोणे तांकां एकवटायल्ले पवित्र आत्म्यान तांकां एकवटायल्ले तांच्या भासांनी तांच्या संस्कृतीन तांच्या देशांत ते देवाक वाखणतले आनी उपरांत जुदेव न्हय आसल्यांक सुवार्ता. तर क्रिस्तान तुमकां देवाची महिमे खातीर मैपासान लागीं घेतलेले बरी तुमी एकामेकांतय माया मोगान चला. देवान ताका आमकां लागीं घेतल्या बरी आमी एकामेका देवाच्या भुरग्यांनी एकामेका आमी हर एकल्याक लागीं घेतले. आपूण विश्वासी म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आमच्या पुर्वजांक केल्ल्यो बासवण्यो जारी करून क्रिस्ताक जुदेवांचो सेवाक करून नामी हरलो म्हूण
हांव धैर्यान वय सांगता पयलें जुदेवांक वय पयलें सोडून येयल्ली कोणाक जुदेवांक थंयसर रावंक ना मुखार ऐका पयलें जुदेवांक म्हणून ताका नमेरलो हेर जातीचो लोक आपणाक देवान दाखयले काकुळटी खातीर ताका महिमा दिता आतां हेर जातीचो लोक की देवान तांकां काकलो दाखयल्या जेजू मारिपात जेजू काली जुदेवांचो आतां हांव थोडी म्हणटात ना हांव जेजू काली आमचो थंय थोडे म्हणटात कातोलिकांचो मात थोडे म्हणटात ना आमचो पेंतेकोस्तांचो थोडे म्हणटात ना आमचो न्यू लायफाचो मात वय गे जेजू कोणाचो सर्वांचो सगळ्या मनशाक आसो सोमितो सोडवंदार वय देखून हेर जातीच्यांक की देवाची काकलूत लाभली देखून कित्याक पवित्र पुस्तकी अशें म्हणा ह्या पसोत हेर जातीच्या लोकां मदें हांव तुका नांव वाडटलो आनी तुज्या नांवाची कीर्त गायतलो देखून भाव म्हण सगळ्या संवसारार जेजूक वळखून जेजूची स्तुती करतना ताका सोमी म्हणून स्विकार करता आसतना तुका म्हाका जायचे संतोष हांवें तुवें आमी मात स्विकार केल्या पावना हांवें सांगलां तुमकां जायते फावटी म्हजो संतोष हो की सगळ्या संवसारांतल्या सर लोकांनी जेजूक स्वामी सोडवंदार म्हणून स्विकार केला ताज्या वनी व्हरतो संतोष म्हाका ह्या संवसारांत दुसरो ना कित्याक हें सत वय की न्ही जेजू संवसाराचो सोडवंदार वय की न्ही सगळ्या मनशाक असो सोडवंदार वय की न्ही जोन्स म्हणजे असो 3 वर्स 16 बापान सरस्वरा देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो एकल्याच पुता ओपून दिलो ताका सत मानतल्या कोणाचो नास जावन दितो जुदेव जावन दितो जुदेव न्ही आसलो हेर जातीचो कोणीय तो जावन दी मनीस जालो हर एकलो ताका सत मानतले असो ना जावं सो ना देखून तुवें सत मान दिजे हांवें सत मान दिजे मात न्ही सत मानतले आनी भावार्थ्यांनी सांगाता मेळा जे ह्या भावार्थां आनी सांगाता मेळ्ळ्यार पावना त्या एकवटांत तेजेच्या एकवटांत रावल्ले आनी हर एकल्यान एकामेकाच्या एकवटांत रावा जे उजवाडाक साक्ष दिजे आनी फळ दिवचे तसले रूख जायचे न्ही कितें म्हणटात तूं कितें रूख जाला गी म्हणटात थोडे म्हण रूख जाय म्हणजे म्हळ्यार कितें म्हजे पांय हात पांय रूख जाल्यात म्हणटात म्हळ्यार हालानंत तशें न्ही फळ दिवचे तसले रूख केदाळे फांटे कशे आसाचे कसली पानां पांचवी पांचवी कसली फुलां हर एका फांट्यार भरून फुलां आनी कसली फळां पळयल्यात न्ही थोडे आंब्या रूख तुमी घोस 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 आंबे तशें जावं दी तुजें म्हजें आमचें जिवीत आत्मीक जिवीत आनी तसलीं फळां आत्मीक फळां पवित्र आत्म्याचीं फळां म्हणजे मोग शांती समाधान संतोष दया माया काकलूत कलतेपण बळेपण सादेपण मनशापण भक्तीपण आनी सताचें देवासपण मात न्ही बरेंपण आमचें तें दिसून येवं दी आनी बरेंपण पळोवन हेरांकी बरो म्हणल्यार देवाची वळख जावं दी हेंच जावं दी तुजें म्हजें आमचें मागणें आनी वस्तू जावं दी तुका आनी म्हाका आमकां तो स्वभाव आमच्या जेजूचो हेंच जिवीत जडूंक आमी एका मनाची जावन सेवा करया मात्र न्ही एका मनाची जावन ह्या कितें म्हणटात मोगाक ह्या एकवटाक ह्या जिविताक ह्या उजवाडाक साक्ष जावंक देव तुका म्हाका आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. समर्पिता जेजू समर्पिता समर्पिता जेजू समर्पिता तुझ्या सेवेत मुझे जीवित तुझ्या सेवेत मुझे जीवित मोगान तो स्वीकार कर मोगान तो स्वीकार कर काळिक जाव मुझे सर्वस्व काळिक जाव मुझे सर्वस्व समर्पिता जेजू समर्पिता समर्पिता जेजू समर्पिता. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदा देवा बापा मानतात असलें जा म्हण तुमी मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेकेपत सभेच्या आदाराक सर्वीस पळोवन सर्गींच्या भोव मोगळ्या बापा तुज्या पुता जेजू तें तुवें आमकां जिवीत जोड दिलें मात्र न्ही सर्गींचें राजत ह्या संवसारांत आपणाक तुवें आमकां वाट दाखयले आसता सदांच ताजो मोग करूंक आनी ताजो पाटलाव करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें करता हांव त्या तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सोव्यास आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वारां ससनाच्या देवा
सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासोंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळे रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावर आमकां आमचे उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमचे खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्मरान ससलें मरणाचें झैत व्हरून पुनः जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता दरबाराचो सगळे स्वतो सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गे तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गे तुका जय जय ओ सर्गे तुका जय जय बापा कोरस तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्याची क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मना सोसूंक विचार ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कोड तुमचे पसती समर्पणची तेच बरी जवान जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळ्यार तुमी समेस घेयात आनी आटले पियात तुमच्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळचा तुमचे पसत समेस मनशां पसत तें वारवतलें तुमी म्हज्या उडासा करात बावडता सुगोट परगट Jesus जीवन जाला Jesus बापा जीवच्या मरणा संताच्या पुनः जीवनपणास मी भक्तीपणे उडास करता व जीवित सोडून सोडवायची कास तुका आमी समर्पिता तुझ्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे समजे देव परजेस तुझ्या बद्दल जेजू क्रिस्ता सोबे सोडवून वळखल्या बावट तसं आमचं बावट गट कतीर कर त्यास एक वाटत आमी शंकर त्या दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर पुनः जीवनपण असं बरो सुदरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या बाब भयणीची तूं काकलूत कर तांकां तुजे इश्ट गती मेल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची सांगाती बगेन दमदुतान सर्व काळें तुका मानवल्यान तर सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी मंगावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांचर पदवेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज मुखार येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे शिकलेले आमकां शिता तशें तुमची पातकां बगोस आनी आमकां तुताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवळ सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मारणांतले सवताच्या खोडपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्क्याचे आशांतले मारेकारकाचे पिडेस्टिडेंटले सवताच्या कळोकाच्या सक्त्यांतले तशें सरितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय ददोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय खुशालकाय तशेंच ल्हानविकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटीची पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमेन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी खुशा परमतीक आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे दाराच वरतले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समी आज क्रिस्ता तुझी कुडान रगत आमी सेम करता हांव ती आमच्या जरतेने कॅस्ताडेना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्या हांव तशेंच कोडिंग बोल्याक वखद तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आमी सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुमच्या म्हाका पावना पूण तुज्या काळासून म्हाका बोल्याक क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. सौम्या सोबेची देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदा कुर्बाताची. सौम्या सोबेची देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदा कुर्बाताची. देवा तुम्ही लागी सरा कुर्बाताची जोडा ताच्या नावा गीता गाया संतोष तुम्ही पावा. देवा तुम्ही लागे सरा कुर्बाताची जोडा ताच्या नावा गीता गाया संतोष तुम्ही पावा. सौम्या सोबेची देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदा कुर्बाताची. सौम्या सोबेची देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदा कुर्बाताची. जेजू तुम्ही स्वीकार करा मोगता सो करा उताराचे तुम्ही पाळा पाटलावता सो करा. जेजू तुम्ही स्वीकार करा मोगता सो करा उतरताचे तुम्ही पाळा पाटलावता सो करा. सौम्या सोबेची देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कुर्बाताची. सौम्या सोबेची देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदा कुर्बाताची. बोरे किते तुम्ही करा देवाक मनवून चला कुशिताची तुम्ही सोदा आदाता सोडा. बोरे किती तुम्ही करा देवाक मानवत चला कुशिताची तुम्ही सोदा आदाता सोडा. सौम्या सोबेची देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदा कुर्बाताची. सौम्या सोबेची देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदा कुर्बाताची. प्रार्थोया. बापा वर्तो संतोष आज आमकां तुजें रास तुज्या पुता जेजू तें तुवें आमकां जोड दिलाय ते कोर्टान तुवें आमकां दवरलाय मागणी ती शांती समाधान नीत पाळूंक तुवें आमकां तुज्या उतरां आमकां वाट दाखयलाय. तें केदींच तुजें तावन पयस सरान अशें सदांच या तुज्या सर्गीच्या राजान संवसारांत आसतना हें सूख बगूंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दाणीचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगा येवन जेजू वळख केल्ल्या क्रिस्ताचे म्हणल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वसून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा.